सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका अर्घ येता. परत एक दीस तुज्या पांय तळा बसूंक, तुका आयकूंक, तुका जाणा जावंक, तुजी स्तुती करूंक, तुजी आराधना करूंक, तुजें उतर आयकूंक आनी तुजो मोग करूंक, जेजो पाटलो करून तुवें आमकां हांगासर हाड पावले बापा. देखून आमी तुका अर्घ येता. पैना वाटेर तुवें आमकां राखून व्हेले बापा आनी सगळो हप्तोभर तूं आमकां सांबाळून आसले बापा. आवयच्या गर्भांतान आज पर्यंत तुवें आमकां राखले, सांबाळले. तुजे जायतेवान उज्ज्व हातान तुवें आमकां उखून धरले बापा. आमच्या हर एका गरजाक तूं पावले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. तूं रायेंचो राय, धन्येचो धनी, देवाचो देव, अल्फा आनी ओमेगा, पयलो आनी निमणो आनी आरंभ आनी अंत तूं जावन आसे. आम्हा सर्वांचो बापाय तूं जावन आसे. तूं आमकां पोसचो, आमकां रसलो, आमकां पोसचो, आमकां चलोवचो देव तूं जावन आसे. कशें एक कोंबी आपल्या पिलांक आपल्या पाकाटा पंदा आरयता, तशें तूं आमकां आरून धरले बापा. तुज्या मोगान तुवें आमकां वेडो घाले बापा. सुकून गेल्या वेळार तूं आमकां बोगशिते, परत तूं आमकां उबे करते आनी तुज्या उतरा मारिफात जिवंक तूं आमकां कुरपानी आदार दिवन आसे बापा. त्या पासून ते आमी तुका अर्घ येता. तुवें आमचो असोय मोग केलो की तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमा पासून तुवें ओपून दिले. आमचे नाश करचे खातीर न्ही, आमचे नीत जावचे खातीर न्ही, बगर ताका सत म्हणून साश्टीक जिवी जोडचे खातीर बापा. आनी त्याच जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुवें आमकां हाड पावयले. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचो मोग केल्या वरवीं, ताचे उपदेश पाळल्या वरवीं तुवें आमकां पळयतात म्हणजे देणे आमकां बसयले. आनी त्याच पळयतात आमी मारिफात तुवें आमकां एकवटायले बापा. तस पळयतात मो आम्हा सर्वांचे तूं धाड बापा. आमकां सर्वांकी तुज्या आत्म्यान तूं आमकां भर. येवता प्रगट करूंक आनी आयकूंक की तेच पळयतात म्हणजे मजा तूं आम्हा सर्वांकी तूं दी बापा. हे सर मागणें हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आमकां कुडीचे भूक लागल्या वेळार, या कुडीक आमकां तान लागल्या वेळार आमी कुडीचें खाण खाता वय मू. तान लागल्या वेळार कुडीचें आमी कितें पिवन आसा तें आमी पियेता. त्याच प्रकार आमच्या आत्म्याक भूक लागल्या वेळार, या आत्म्याचें तान आमकां लागल्या वेळार आत्म्याचें खाणय आमकां खावंक मेळटा वय मू. आत्म्याचें खाण म्हणलें आसा. कितें तें जावन आसा आत्म्याचें खाण? देवाचें उतर वय मू. देवाचे उतरा वरवीं आमकां आत्म्याक खाण मेळटा, घटाय मेळटा, बोळ मेळटा. मात जिवीत आसा, संतोष आसा, उल्हास आसा, जायते शांती समाधान त्या देवाच्या उतरांत आटापून आसा. पूण कुडीचें खाणी आमकां गरजेचें, पूण तें एक तात्कालीक जावन आसा. आज खाता फाल्यां वेता, पूण आत्म्याच्या खाणा वरवीं लोक जियेता वय मू. आनी ते देवाचे उतार कोण जावन आसा? आमी आयकला न्ही की रक्तान शेणयलेलो एक दगलो तो न्हेसलेलो, देवाचो शब्द ताजें नांव म्हण घेवन. आनी वेळा काळा पयलींच तो शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्दच देव जावन आसलो म्हणून आमी जायते फाटी आयकला. आनी तो शब्द मनशा रुपार ह्या संवसारांत येयलो. आनी तो शब्द ह्या संवसारांत जिवन आसतना, जेजू जावन मनीस जावन ह्या संवसारांत जिवन आसतना ताजे उतर आयकून कितले लोक हारी हारीन येतले वय मू. कितले लोक तर जीव सोंड म्हणल्या बरी, आंगार पोंड म्हणल्या बरी ताका आयकूंक खुशी वाडटले. जायते दाखले आसात. जावंक पळय थोडे लोक कुडीच्या खाणा खातीर येतले, आजापा खातीर, पिडा गुण जावचे खातीर येतले. पूण जायते लोक अशें आसले की ताचे उतर आयकोवचे खातीर ते राखून रावतले, तानेवन रावतले. सकाळ सकाळी फुडें ताका सोदूंक घेवन येतले जायते फाटी. आनी सगळो आनी ताचे फाटी जेजून तांकां धाडचे पडटले, वसा घरा वसा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तांकां वसूंकच नाका. आनी तातूंतय हे 12 जाण शीस आसले, ताचे सांगातच रावतले, ते सांगातच जेवतले, सांगातच न्हिदतले, ताका सोडच रावनासले. तितले उर्बेन आनी उमेदीन ते आयकून आसले. ताजे उतरांत तितले बोळ आसले, सकत आसले. देखूनच एक कडेन पेद्रो सांगता न्ही की आमी कोणा लागीं वचूं सोम्या, तुजे लागीं आसात उतरां साश्टीक जिवीत अशी. जेजो विचारता न्ही की तुमकांय वचूंक कशी आसा की वशेत म्हणल्याक खंय वयचें आमी, तुका सोड आमी खंय वयचें, तुजे लागीं आसात न्ही की उतरां साश्टीक जिविताची म्हणून. पण पेद्रूक ते अनुभव तो जाल्लो. त्या वय त्या जेजू क्रिस्ताच्या तोंडांतले येवनचे ते उतरां ते करले की एक सकत आसा, बोळ आसा. कित्याक म्हळ्यार पयले पडी ताणें जेजूक आयकल्या वेळार तुमकां कळीत आसा आदल्या आमी आयकले तो जेजो मासवार उबो रावन घेवन देवाचे उतर दिवन आसलो. आनी पेद्रो बी थंयच आसलो. सगळी रात ताणें जाळां घालून घेवन मासली धरून तें प्रयत्न केले, पूण एकच एक मासली ताका मेळूंक ना. सकाळी फुडें तो जाळां कितें क्लीन करनासलो की या आनी कितें करनासलो. आनी जेजो ताच्या दोणीर उबे रावन घेवन देवाची तो प्रगट करनासतना पळया तो पेद्रो पळया आयकूनच्या कितलो हुशार पळया. संवसारीक कामां तो करनासा, दोन ताजीच, पूण जेजूक बरें आयकून आसा. आयकून आसा मात्र न्ही ताका आयकून एक वय ह्या मनशान एक कलेगी एक सकत आसा, कलेगी एक बोड आसा म्हणून ताका तो एक विश्वासी उदेला, एक भावार्थी उदेला. देखूनच जेजू मागीर सांगता वस गुंड उदकांत तुजे जाळां उडय, तुजे उजव्याक जाळां उडय म्हणटना तो कितें सांगता?
ते तूं कोण साहेब तुका गोत्ता गे मस्ती धरची कितें म्हणून हांव ल्हानपण पागी जावन आसा तूं एक संवसारी मनीस तूं प्रसंग तुका काले कळटा अशें म्हणलें गी न्ही तुजे प्राय कितले म्हाका तुजे प्राय इतले अनुभव आसा थोडे सांगतात न्ही गी तुजे प्राय तितले म्हाका सर्वीस आसा म्हणून थोड्याचे ओडपण आसता न्ही गी तूं कोण म्हाका शिकयतलो म्हाका पुरा कळीत आसा खंय मासली म्हणटा पुरा कळीत आसा काही ताचे हंकार दाखोवना ताचे बडे दाखोवना वडवीक दाखोवना बदलाक घालत्या फुडें तो सांगता वय सगळीं रात आमी तकल्या हांव सोम्या पूण जाल्यार तुज्या उतराचेर हांव झाड आवडयता म्हणून सांगता आनी कितले राशीचे मास्ती तो धरता पळय थंयच ताका कळीत जालें वय ह्या देवाच्या उतरांत ह्या मनशा थंय एक सकत वळता एक जिविताचे जर वळता तांचो सकत आसा म्हणल्या खातीरच आनी कडेन सांगता आमी कोणा लेगी वेची सोम्या तुजे लेगी आसत उतरां ती साश्णीक जिविताचे म्हणून निजाय की पेद्रून त्या वेळार उठून पयले वर्सा जे आसले त्या वेळार जेजू सांगता न्ही की म्हजें मांस खेळ्ळे करीत म्हजें रगत पेयले करीत तुमकां सस्तेचें जिवीत मेळचें ना म्हणल्या टायमार जायते लोक जे तो सांगा सोडून फाटी गेलो पेद्रू पयले वर्सा जे आसले कित्याक जाणात गी कित्याक म्हळ्यार थोडे आदे पयले जेजून ताका सैतान म्हणून आपयला वय मू म्हणजे ताणें पयस तर सैताना देवाची खुशी करून तूं आटकळ करता म्हणून ताका सैतान म्हणून सांगता म्हाका सांगला तो निजा की रागार बरोवंक घेना हाणें म्हाका सैतान म्हणला न्ही की आज हांव म्हाका बरो अवकाश मेळ्ळा जायत्यांक की आपूण ह्या शिसांक कितें ताणें उखलूंक घेना आपोवंक घेवन वशेत आसले ह्या मनशाची आमकां गरज ना म्हणून बदलाक तुवें सैतान म्हणल्यारय होडना म्हाका दुरसाल्यारय होडना म्हाका बेश्टल्यारय होडना हांव तुका सोडून पाटी वचना म्हणून कशें रावता पळया तशें देवाचें उतर त्या प्रमाणे आयकूंक जायची आनी उरलें कितें आसा पळया आतां 1 घंटो आमी प्रेज वर्शीप केले देवाची स्तुती केली यार देवाक महिमा दिले या आमी गायना करता या संगीत खेळटा साक्ष दिता जायते दुसरे जायते बी वावर आसा वय खाली देवाचे तो मात्र न्ही ते पुरो आसा पळय ते एक काल म्हणटात एक सायड डिश आसला बरी म्हण सांगी तोंड लावंक म्हणटात न्ही गी आमी खाली तोंड लावंक तितलेच पूण तांत दादोशी जावंक केदींच तुमी प्रयत्न करिनाकात ओ बरें संगीत आसा न्ही गी ओ बारी बरें आराधन न्ही गी बारी बरें स्तुती न्ही गी ना तांतून केदींच दादोशी जावचें न्ही बदलाक दादोशी जायचे देवाच्या उतरान मात्र देवाच्या उतरान मात सकत आसा केन्नाय एक खाण आमी सोदून घेवन येवंक जायची ते मेन खाण म्हणून जावन आसा आमी न्ही गी आमकां शीत अशें प्रा जायचें न्ही गी आतां नॉर्थान गेलो तरी कितें चापाती गी आनी कितें रोट्टी प्रा खातात पूण आमच्या ह्या कोस्टल एरियेंत शीत जेवतात ते आमकां मेन खाण केन्ना म्हणजे तुमच्या कुटुंबांत अशें जाल्लें आसा गी शीत काय ना खाली तोंडलांक मात जेवन उठलें आसात गी ना न्ही गी आमकां शीत गरजेचें वय मग तोंडलांक आसल्यार नासल्यार कांय फरक पडना कांय नासल्यार इल्लें लोणचें गी आनी कितें घालून कडी गी काडलें पूण शीत आमकां जायची त्याच प्रकार देवाची तर आमकां चड गरजेची उरले परत आसल्यार नासल्यार व्हडलें कांय फरक पडना पूण तांतून वय आसा पूण तांतून कोण दादोशी जातात पळय ओ बरें गायन आसात बरें साक्ष दिता बरें वावर जाता तांतून तुमी दादोशी जाता जाल्यार परतून तुमी भुकेतात परतून तुमकां ते एक तुमकां कितें म्हणटा तें त्राण मेळना आत्म्याचें ताण मेळना पूण आत्म्याक तुमकां त्राण जायची बळ जायची देखून देवाचें उतर तुमी आयकूंक जाय त्या प्रमाणे पेद्रू कशें आयकतलो जाक्केव कशें आयकतलो मरी मगदलीन कशें आयकतली कितले धाकटे आसात न्ही गी जावंक पळय थोडे लोक एक दुसरेंच मनोभावान येतले आसूंक पळय पूण आमची उर्बा अशी जावंक जायची देवाचें उतर आयकूंचे खातीर हेजी देव आज कितें खुशी व्हरता आयकूंक जेजू कितें म्हाका सांगूंक खुशी व्हरता ह्या उर्बेंत येया पळया तुमी केदीकच तुमी खाली हातान पाटी वचनात केन्नाय दादोशी जावन वयतले देखून ते आमी गायना करता न्ही गी सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा उंडो खंयचो सर्गीचो उंडो संवसारी उंडो न्ही देखूनच संवसारी उंडो काय ते गोवाचो या बर्ड ते उंडो न्ही सर्गीचो उंडो सर्गींचे मानना म्हजो बाप सर्गीं मानना म्हजो बाप दिता म्हूण सांगलें जिजून वय म्हजे केवळ तुमकां संवसारी उंडो दिवंक शकता आसूंक पुरो पूण खरें सर्गी ते मानना सर्गींचे मानना म्हजो बाप दिवंक शकता आनी ते मानना जावन आसा जेजू त्या मानना खातीर तुमी आमी सक्तनी हांगासर येवंक जायची आनी हे मानना मेळ्ळा उपरांत कशें पळय पेद्रू मागीर मासली मेळ्ळें पळय शीत मेळ्ळा आतां खाण मेळ्ळा तोंडलांक जायची गे नाका ते मागीर देवच मागीर आमकां फावो करतलो प्रेज द लॉर्ड एक उतर आमी आयकुया मातेवचो वांजेल आवसर 4 आनी वोळ 8 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 8 कितें सांगता आमी आयकुया उपरांत देवसार जेजूक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्या ताच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो
देव सर जेजोक वैर उबारून वेलो म्हणटा देवाचे वैमू आनी ह्या विशयान फादाजीन जायते पटी बरो एक शिकोवन दिला. वैर उबारून वयचें म्हळ्यार कितें न्ही गी कशें देव सरान जेजोक वैर उबारून व्हेलो आनी तसो देव सर आमकां बी वैर उबारून व्हरता म्हळ्यार आमकां वरिना पूण जायते आसा सॅटेलायट आसात. त्या सॅटेलायटा मार्फत आमकां मोबायलाक इंटरनेट मेळटा नेटवर्क मेळटा आनी सगळो संवसार दाखयता संवसाराचे वैभव दाखयता संवसाराची ग्रेस्काय दाखयता न्ही गी. आज पळय तशें ते इंटरनेट म्हण घेवन नांवांत आसा नेट न्ही गी झाड म्हणटात आमी ते झाड आमच्या लोकांचेर संवसाराचे तो उडोवन घेवन संवसाराचे वैभव दाखयता ग्रेस्काय दाखयता आनी आमकां संवसाराची आशा दाखोवन घेवन तो आमकां संवसाराची करूंक या ताचे गुलाम करूंक तो पळयता. हे सैतानाची कुतंत्री जावन आसा सैतानाचे एक खेळ ते जावन आसा. आदल्या हप्त्यांत आमी आयकले तो आसा पळया आमी ताजे कामां नाश करचे पयले तो आमकां नाश करूंक पळयता. तेजे एक शिंत्र ते जावन आसा. ताका एक ल्हानपणांतल्यान एक भुरगो ल्हान आसतना ताका कळीत जाता हाची साल हेचे उलोवणें हेचे जिवीत खंडीत जावन देवाक मानवला देव ताका खंडीत उपयोग करता म्हणून तो ल्हानतना तो बरे कन्न स्कॅन करून दवरता. ह्यो खंडीत जावन मुखार एक देवाचो सेवक जावंक पुरो देवाचो मणयारे जावंक पुरो या प्रवादी जावंक पुरो देव ताका विंचतलो ताचो भुरगो जावंक पुरो म्हणून आनी तो व्हड जाल्या उपरांत तो म्हाका खंडीत म्हज्या कामां तो नाश करता देखून ताका ल्हानतना ताका जीवशी मारूंक की ताका लागाड काडूंक तो पळयता. आतां बरें दाखले दिवचे जाल्यार जेजो विशयान आमी पळया जेजो ल्हान भुरगो आसतना कितें जालें हेरोद ताका जीवशी मारूंक पळयना गी वय ल्हान भुरगो आसतना 2 वर्साचो आसतनाच पळया आनी ते एकरा येवन सांगल्या टायमार ते हेरोद तेन कशें एक देवसार एकता पळया आनी सगळ्या चरक्या भुरग्यांक तो जीवशे मारता पळया. त्याच प्रकार मोयजेक पळया मोयजे ल्हान भुरगो आसतनाच त्या काळार जायते चरक्या भुरग्यांक परत जीवशे मारिल्ले वय त्याच प्रकार जुजेच्या काळारय जाला जुजे की ताजे भावा मार्फत ताका जीवशे मारूंक पळयले ताका नाश करूंक पळयले ताका इजिप्तांत गुलामपणां व्हरूंक पळयले कितले दाखले आसात. कित्याक म्हळ्यार तो ल्हानपणांत ताका कळीत जाता की ह्यो देवाचो सेवक जावंक पुरो देव ताका विंसूंक पुरो म्हणून दावीद रायक जाल्यार पळय ल्हानपणांत ताका आवय बापायचो मोग मेळनासलो ताका भावांचो मोग मेळना ताका सगळ्यांक तिरस्कार करून दवरले देखून एक कडेन दावीद राय सांगता आवय सांडी जाल्यार बापाय सांडी जाल्यार तूं म्हाका वेंग्यान घेता म्हणून किर्तनांत तो बरयता त्या देखूनच ताका बी कुटुंबांत ताका मोग मेळूं नासले कित्याक हे पुरो शिंत्र तो जावन आसा आनी हांगासर तो सुफळ जायना कित्याक म्हळ्यार देवाचें येवजन आसल्या उपरांत ताका कितेंच करूंक जायना कितलेय तो करून दी नाश करूंक पळोवन दी लागाड करूंक पळोवन दी कितेंय करून दी आतां कशें राखूं ना गी जेजूक राखूं ना गी ते ग्रांयचें मन बदलूं ना गी जुजेक स्वप्नान दिश्टी पडूंक घेवन ताका इजिप्ता पालयन करूंक या जुजेक जाल्यार पळया तो कोण रुबेन गी कोण गी ताचें मन बदलता मागीर ताका इकतात जायते पळया देव आपल्या भुरग्यांक कशें राखचें देवाक कळीत आसा तो कितले शिंत्रो खेळोवन दी देव आपल्या भुरग्यांक आपल्या हात्यार म्हणून कोणाक ह्या संवसारांत दवरला तांकां कशें ना कशें राखून व्हरता. पूण हांगासर जायतेवन जाल्ल्या उपरांत कितें येता ताणें म्हाका मागीर ते व्हड जाल्ल्या उपरांत ताणें हातची ते ताळणे जावन आसा संवसाराची कशें जेजूक पळय संवसाराचो वैभव दाखयता संवसाराची ग्रेस्काय दाखयता संवसाराचो दाबाजो दाखयता. त्याच प्रकार पळय संवसार पळय सगळे वैभव आसा मात खाली संवसार ताणें दाखोवना सगळो संवसार पळया म्हणून आतां आमी इंटरनेटा वयर वचून सगळो संवसार आमी पळयत तांचो वैभव दिसना पूण वैभव दाखयलें म्हूण सांगता ग्रेस्काय दाखोवंक पुरो राज पदवी दाखोवंक पुरो व्हडले सिंहासनां दाखोवंक पुरो जायते व्हडले थोड्यान आशा येतात न्ही की संवसाराची एक लायफस्टायल म्हणटात पळय एक लॅविश लायफ म्हणटा पळय ते परत दाखोवन घेवन ते जेजूक तो संवसाराचो करूंक पळयता. हाचे पयले तुमी पळोवंक ना की आतां मोयजेचेच दाखलो पत्ता हांव दिता पळया मोयजे पळया तो वय देवान ताका राखलो पूण तो खंय व्हड जाल्लो फारावरायाच्या दरबारांत वय रावळेरांत तो व्हड जालो तो फारावराची ती धूव आसली ताका हे घेता दत्तू घेता न्ही तो रायाच्या दरबारांत आसा पळया ताका पळय कशें पळय एक ग्रेस्कायेंत ताका दवरूंक फाव जाता पूण ताच्या काळजांत आसता की म्हजे हेब्रेय भाव कश्ट नासा हांवें हांगा रावचें गे म्हणून तो दरबारांत तो सोडटा ते रायाचे ते रावळेरच तो सोडटा भावार्थांत ते रावळेरच तो सोडता. त्याच प्रकार पळय जुजेक जाल्यार पळया ते पोंतीपराचे बायले मार्फत नाडोवंक जावंक पुरो ताका एक तशें जर केल्लें जाल्यार आपणें ते स्त्रियेक तो कबूल जाल्लो जाल्यार आसा आपणें त्या घरचो धनी जातलो आसूंक की पुरो वय थोडे कडेन जाता न्ही गी आतां हांव म्हणजे ऑफिसान कितले कडेन हांवें पळयलां जायते कडेन पुरो जायत्यांगे आपणें तांकां बरें हार्ड वर्क करून घेवन या परिश्रम करून घेवन वयर येवंक नाका आनी तसले जाणून तांकां आसना वयर येयची या कितें एक अचिवमेंट करची ते कांय आसना बरें बरें कोण मॅनेजर आसात गी बरे बॉस आसात गी तांचे सांगता बरें करून रावचे आनी जायते नाका जाल्ले कामां परत जातात त्या देखून तांणी जायत्यांकी प्रमोशन मेळटा तसले वयर येवनचे 6 जाण आसात
अशें कामां परा करून घेवन मागीर ताणें प्रमोशन घे इन्क्रिमेंट घे थोड्यांक मेळटा कांय काम करिनात कांय म्हळ्यार ते आसतले नातले उपकार पडना तसले मनशां आसतात पूण तसले काले करतात मागीर बॉस घे या मॅनेजर घे आनी कोण आसात घे MD घे तांचे सांगता बरें रावून घेवन मागीर वयर येवंक पळयतात तांचे फायदो ताणें करून घेवन ताणें वयर येवंक पळयतात त्याच प्रकार पूण कितें जाल्यार मागीर तुझे कबूल जायना बदलाक पडल्या देवाचें येवजण कशें आसलें पळय ताका संवसार धनी न्हय जाल्यार सगळ्या इजिप्त धनी करूंक ना की ताचे प्रामाणीकपणाक लागून ताचे नितीवपणाक लागून घेवन त्या प्रकार ते देवाच्या भुरग्यांक आसा पळय सैतान संवसाराचो वैभव दाखोवन घेवन संवसाराक ओडूंक तूं पळयता देखूनच जायते भावार्थी लोक ह्या दुडवाक आशेन घेवन आनी संवसाराक आशेन घेवन भावार्थांतल्यान पयस गेला म्हणटा आमी आयकुया तिमोथेचें पयलें पत्र 9 आनी 9-10 पर्यंत. 1 Timothy chapter 6 verse 9 to 10 कितें सांगता. पण ग्रेस्त जावंक आशिल्ले ताळण्या पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक सांपडतात आनी तो ग्रेस करून कित्याक कुशे व्हरता जायते ग्रेस करीचे म्हणजे कित्याक कुशे व्हरता ह्याच खातीर ताळण्याक पडायची आनी कितें पासांक पडायची या पिशे जायची या संवसाराची जायची वट्टर ताका कितें म्हळ्यार देवाच्या त्या एकवटांत ताणें पयस वचचे तितले सतत ताणें पयस वचची ताचे एकच एक उद्देश जावन आसा जेजूची तुमकां जावंक तो सोडिना देखूनच ह्या संवसाराची ग्रेस काय तो मुखार हाडून घेवन ह्या संवसाराचो वैभव तुमकां मुखार हाडून घेवन तो पासांत शिरकून पळयता ह्या नालेसेन शिरकून पळयता ह्या जाळांत तो सांपडूंक तो पळयता आनी जायते ग्रेस ह्या जाळांत सांपडून घेवन देवाचो मोग तेणें होगडयतात मात न्हय भावार्थ तांचे पाटी गेल्ले आसात म्हणटा मुखले वळ आयकुया. कित्याक दुडवाचो मोगूस सर वायटाचें मूळ दुडू वायटाचें मूळ न्ही दुडू गरजेचें वय सांगता की आजकाल दुडू गरजेचें एका काळार दुडू नासले आसूंक पुरो दुसरे विधान आसले पूण आतां दुडू गरजेचें पूण दुडवाचो मोग बरें न्ही वय फरक आसा दुडू आसचे पाताक म्हण न्ही दुडवाचो मोग आसचे पाताक देवाक ते सोंसना दुडू देवूच दिता वय आमचो सामको कोमादा तूं सामसो राखणदार जावन आसा पूण दुडवाचो मोग तूं करते देवा परस दुसरे संगतीचे भांगर आसा तूं मोग करते ते देवाक जायना देखून दुडवाचो मोगच वायटाचें मूळ म्हूण सांगता. ही आशा धरलेले साबार जण भावार्थाचे वाटेतान पयसान गेल्यात भावार्थाच्या वाटेतान पयस जावन गेल्यात पळया कशें आपल्या दुडवाची आशा दाखोवन घेवन संवसाराची आशा दाखोवन घेवन भावार्थांतल्यान पयस करूंक तो सैतान वदडते आसा देखून जायते फावटी हांगासर लोक येतात दुबळे जावन घेवन थोड्यांकी पळया एक हांगासर येवंक तिकेटीचे पयशे सैती आसना वय थोड्या तेंपा पयलीं ब्रदरान एक दाखलो दिल्लो न्ही एक भयणीचो त्या भयणीक हांवें पळयला घरा वचूंक तिकेटीचे पयशे सैती नासले कित्याक आमचे वॉलंटियरा पैकी एक भयण आसली डायना म्हणले एक भयण आसली तिणें तिका तिच्या मतीन जेजून घाल्लें की त्या भयणीक इल्ले कुमोग कर म्हण घेवन तिणें वचून तिका पयशे दिले आनी ती घरा गेली तसले परिस्थितीन सगळे येवन घेवन केन्ना पळया दुडू तांकां मेळटा या ग्रेस्त जातात बरें काम मेळटा इन्क्रिमेंट मेळटा प्रमोशन मेळटा आनी संवसारान इतले ग्रेस जातात की मागीर तांकां हांगासर अपॉयंटमेंट घेवची पडटा देवा लेगीत भायल्या गांवांत पळया कशें तांचे आवय बापायक मेळोंक पळय अपॉयंटमेंट घेतात तुमकां कळटा की भायल्या गांवांत एक अशें आसात आवय बापाय सांगात आनी आसनात 18 वर्सां जाल्या उपरांत तांकां तांचीच लायफ तांणी पळोवंक घेवन वतात अमेरिकांत कॅनडांत पळय तशेंच युरोपांत तांणी पळय तांकां आवय बापायक मेळोंक अपॉयंटमेंट जायची की आमचे बरी न्ही हे संवसारांत तशें त्या असले एक गांव असले एक देश आसा आवय बापाय मेळोंक अपॉयंटमेंट काडून घेवन यायची कित्याक तितले बिजी बापय आवय बापय बिजी भुरगीं बिजी तांकां एकामेका मेळोंक सैती कित्याक म्हळ्यार मोग म्हणसो पुरा गेला आजकाल न्ही गी मोग म्हणसोच ना खाली फायद्या खातीर आसत त्याच प्रकार आपले थोड्यांक हांगासर येवंक की मागीर अपॉयंटमेंट काडची पडटा खंयचो दीस रजा आसा गी पुरा आपूण व्हरतले आसात गी पुरा सारकें आसा गी कांय प्रॉब्लम ना गी पुरा कोवीड ना गी कोरोना ना गी पुरा पळोवंक घेवन पुरा सामान आसला मात एक दीस येतात अटेंडन्स घालतात आनी वेतात इतलेच इतले पर्यंत लोक शेळोवन गेलात कित्याक दुडवाचो मोग संवसाराचो मोग ग्रेस कायेचो मोग भावाताचे प्रथम वाचती ओळ कित्याक दुडवाचो मोगूस सर वायटाची मूळ ही आशा धरलेले तोडे ही आशा धरलेले समेस्त साबार भावार्थाचे वाटेतावन पयसान गेल्यात थोडे पयसान गेल्यात आसात आनी थोड्यांचो मोग शेळेला आसूंक थोड्यांचो भावार्थ शेळेला पळया आतां पळया आदावांच्या काळार एकच फळ आसले वय पातकान पडोवंक एकच फळ देवान दवरले एक फळ खाय नाका म्हण सांगले पूण आतांचो संवसारान कितले फळां आसात पातकां पडचो कितलो संदर्भ आसा न्ही गी जेजू सांगता न्ही गी कडेन पातकां संदर्भ हर एक दिसी आसा
आनी असले संदर्भांत आमी संवसाराचो मोग करता, संवसाराचे वैभव पळयता, ग्रेसकाय पळयता, दुडवाची आश आमी पळयता जाल्यार ह्या भावार्थांत आमकां रावंक जायना. देव आनी दोग धन्याची सेवा करूंक जायना म्हणटा जेजो वैमो ती ओळ आमी आयकुया. माथेवाचो वांजेल आवसो 6 आनी ओळ 26 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24 कितें सांगता आमी आयकुया. कोणाकच दोग धन्याची साखरी करूंक साध्य ना. दोग धन्याची साखरी करूंक साध्य ना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो, एकल्याचो तो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, आनी एकल्याचो तो मोग करतलो. तशेंच मुखार वा तो पयल्या लाभतलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून दुडवांत कोणी ग्रेस्त ना जाल्यार म्हाका बरें सांबाळना, म्हाका बरें ग्रेस्त काय ना, बारीक कश्ट आसा, देवाक अर्गच दिया तुमी. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या आनीकी देवाचो मोग आसा. नाजाल्यार जायत्यांक आपल्या इतले पुंजून दवरला तांकां मात न्ही, तांच्या भुरग्यांक मात न्ही. भुरग्यांच्या भुरग्यांक 5-6 तकले पर्यंत तांकां आसा जाल्यार तांकां समाधान ना, तांकां एक शांती ना, तांकां बरी न्हीद पडना. असले जिवीत जावन घेवन कितें फायदो. पळय तांकां कशें त्या देवसरान कब्जा करनी जाला. बेश्टे येतात वेतात बसतात वेतात, तांकां कांय देवाचो मोगच आज नाश करून सोडला. दुडवाचो मोग कोणाक धरला पळय त्या देखून. आनीक वळ आमी आयकुया. सिराकाचो बूक आवसर 30 आनी 1. सिराक चॅप्टर 31 आनी ओळ 5 तान आमी आयकुया. सिराकाचो बूक आवसर 30 आनी 1 आनी ओळ 5 तान 7 पर्यंत आमी आयकुया. भांगाराचो मोग करता तो निरापराधी म्हूण लेखोन येवचो ना. जो दुडवा पाटल्यान वेता तो दुडवा वरवीं वांगडी वाट धरता. मुखार 7 पर्यंत. भांगारा वरवीं जायत्यांचो नाश जाला. तांची देसवाट पयलेंच तांच्या दोळ्या मुखार आसली. तांचे आशेन भरल्यांक ते एक पास जावन आसा. मूर्ख त्या पासान पडतात. कोण त्या पासान पडता. देखून जेजून देवान कितें सांगले, हत्त पिश्या म्हूण सांगले वैमो त्या ग्रेस्त मनशाक. पळया ह्या पोरण्यासल्यान तुमी पळया, अब्राहम ग्रेस्त जावन आसलो, इसाकी ग्रेस्त, जाकोबी ग्रेस्त, आतांचे अरबपती म्हणून आमी तांकां सांगीत. बायबलांत अशें दिलां की तांचे लेगीत आसले ते ग्रेस काय, तांचे लेगीत आसले ते मनजा ते आपले सगळो गांव भरतलो की तितलो तांचे लेगीत ग्रेस काय आसले. जॉबा तेंचे ग्रेस काय आसले. दावीद राई ग्रेस्त, ताजो पूत आनीक ग्रेस्त जाल्लो. कितले की 666 कितले की टन भांगार ताका हर एका वर्सा सालमारायच्या रावळ्यारांत येवन पडटले. तितले भांगार ताका आसले. इतले ग्रेस काय एका काळार जावंक पडटा, एक आशिर्वाद जावंक पडटा. पण 9व्या सोळ्यांत ते आशिर्वाद न्ही. 9व्या सोळ्यांत म्हळ्यार ग्रेस काय म्हळ्यार मुखार आमी आयकतले, पूण विपरीत ग्रेस काय देवाचो आशिर्वाद न्ही. जायत्यांक जायते आसा पळय. जायते म्हळ्यार तांकां कशें खर्चोवचें म्हण कळना, खंय दवरचें म्हण कळना. तांकां कितें खर्च जाता पाटी मुखार पळयनासतना म्हळ्यार उदका बरें खर्च जाता थोडे लोक. त्या प्रमाणे आतां आजकाल तो सैतानान आमचें काम इजी करून दवरला वैमू. पयले म्हणे पर्सेंट दिल्ले पयशे आसतले, खर्चाले इल्ले पयशे कळटले वैमू. 1000 रुपया आसतले वो इतले उरला गी म्हणून बॅलन्स आमकां कळटले. आजकाल पयशे आसात गी ते येयलात न्ही गी, स्कॅनर, गुगल पे, फोन पे आनी केले पेटीएम आनी कितें सुमार ॲप येयला न्ही गी. आतां कोणी कॅश घेतले नात आनी तातूंत आमी ते स्कॅन करून पयशे दितात पळय, पयशे गेल्ले कळना वैमू. कळटा गी तुमकां कितले पयशे आसले, कितले उरला म्हणून घेवन. खंय म्हणे की इनसफिशियंट बॅलन्स म्हणटा पयशे परत काबार घेवन त्याला कळटा. पयले म्हणे इल्ले म्हणे पयशे आसतले, खर्च जातले आमकां कळटले. पूण आतां पळय देवसारान कशें एक आमकां एक दवरला पळय. म्हळ्यार जायले प्रमाणे खर्च या, खंय जाल्यार खर्च या. त्या प्रमाणे तसले एक जिवीत दिवंक, तसले एक जिणी दिवन तो जायत्यांक भावार्थाच्या वाड्यान पयसो जोंक तो प्रयत्न करनासतात. आनी मूर्ख ह्या पासान ते पडटात म्हणटा. मुखार जो ग्रेस्त मनीस निष्कळंक म्हण दिसोन येता आनी भांगारा फाटल्यान वसना तो बागी. देखून सजेशन सांगले एक खरेपणी त्या सुवेच्या बिडांतल्यान भितर वताले, पूण ग्रेस मनशां तितले ससाऱ्यान वचूंक जांकूच जायना म्हण घेवन. देखून आपणाकच पाठ करणं, आपणाचे पुरा सांडून घेवन तो ग्रेस तरांट एकलो येता न्ही गी. सस्तें जिवी जोडून कितें करेचें म्हणल्याक तुजें कितें आसा तें हर एक तूं त्याग कर आनी म्हजो पाटलाव कर. कित्याक जेजो कळटा ग्रेस काय धरून घेवन तुका म्हजो पाटलाव करूंक जायना म्हण घेवन. ते पयले आटका जावन आसा ते पाटी कर आनी म्हजो पाटलाव कर. तुका सारको देरवे आसा भियेनाका. पूण ह्या 9व्या सोल्यान ती आशिर्वादांनी
देखून जायते पटी आमकां आयकूंक मेळटा ग्रेस्काया विशयान जेजून मस्त ओपाऱ्यांनी सांगले आसा ग्रेस्तांची हालत कितें जाल्या म्हणून. देखून संवसाराचो मोग करचें म्हळ्यार देवाचो दुस्मान जावचें म्हणटा जाकोबाचें पत्र अवसर 4:4 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 4:4 कितें सांगता आमी आयकुया. जाकोबाचें पत्र अवसर 4:4 कितें सांगता. अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टाघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेणान गाय. ह्या पासून जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. देव आनी संवसार, देव आनी दुडू हे सांगाता वसना वैमू उजवाड आनी काळोख आसला बरी. संवसारान आसचे पताक न्ही पण संवसाराचे इश्टागत करचे. दुडू आसचे पताक न्ही दुडवाचो मोग करचे. हे पुरा पळया देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून. आनी अविश्वासान म्हणल्यार देवाचे विश्वास हाडलेले मात्र संवसाराचे इश्टागत तांणी करता. तांकां संवसार कित्याक बरें दिसता गे म्हळ्यार तांकां देवाचे विश्वास तांणी सांडला. त्या देखूनच तांकां देवाचो मोग ना या ती एक संतोष ना ती शांती ना. तांणी खाली जावन गेला तांचे पुरा ड्राय जावन गेला. तांकां कितें म्हणजे संतोष जायची न्ही की एक तात्कालीक कितें म्हणजे जायचे न्ही. त्या देखून तांणी संवसाराचे दिश्ट लावंक घेना. संवसाराच्या आशेक या दुडू आसल्यार हे आमचे कितें गरजो आमी तीर्सेत. थोड्या वर्सां पयलीं पाद्रा बन सांगचे आसले पळय तुमकां गरजो आसा ते तुमी घेवेत पूण मर्जेचे तुमी घेनाकात म्हूण सांगताले वैमू. पूण आज काल भावार्थ इतले बुद्वंत जालात पळया. आतां मर्जो सोडून सोडला पुरा गरजेत. आतां मर्जो बी गरजेच्या लिस्टीर हाड पावयतात आमकां म्हळ्यार पुरा गरजत म्हणल्यार बरी. आतां मर्जो म्हणजे सांगिनात ना म्हाका हे गरजेचे हे बी गरजेचे ते बी गरजेचे. गरजो इतले वाडलात की मर्जो म्हणल्यार ना जावन गेलात. पाद्रा सांगून चुकून पडलो की म्हणजे आतां पुरा मर्जो असले पुरा गरजेचे लिस्टर येवन पडला. म्हळ्यार पुरा आमकां जायजेत. घरांत इतले जागो म्हळ्यार भर न इतले वमता जागी दवरूंक जागो आसा तितले वस्त आमचे लेगीत आसात जाल्यार हे आमचे ते एक आशा म्हणल्यार काबार जायना. दुडवाचे मोग संवसार भितर रिगल्या वेळार अशें जावन वता. संवसार केन्ना आमचे भितर रिगता पळया तेन्ना अशें जावन वता. कितले आसल्यार आमकां पावना आनीकय जायची आनीकय जायची. कुशीला घरां आसा जाल्यार खंडीत जायची आनी कुशीला घरां ना जाल्यार जायची. कित्याक आमच्या घरां आसाची तांच्या घरां नातल्यार ना आमच्या घरां पयले येयची न्ही गी. कुशीला घरां नातल्यारय जायची आसल्यारय जायची. आमकां तितले एक दवरूंक जागो ना. थोड्या फावटी घरा भितर पांय दवरूंक जागो आसना तितले आसल्यार आमकां आनीकय जायची म्हणल्यार बरी. दुडवाचो मोग संवसाराची इश्टागत केल्या वेळार अशें तें जाता. देखूनच ते एक देवाचो आशिर्वाद म्हूण चिंती नाकात. विपरीत दुडू विपरीत ग्रेस्के तुमकां मेळ्ळा जाल्यार तुमी सत्र्या घेवंक आसा. म्हजो आत्मो नासाचे वाठार आसात गी या हांव बाचावाच्या वाठार आसा गे. कित्याक देवाचे तर आयकताना आमकां तें समजूंक जायचे. म्हणजे जायते दुडू आसा हो म्हणजे जायते आशिर्वाद आसा म्हूण चिंती नाका. कित्याक म्हळ्यार देवाक वळखनातले बी अन्य धर्माचे बी आनीकय जायते आशिर्वाद जालात वैमू. ह्या संवसारांत जायते ग्रेस्त मनशां नात गी. तांचे जिणे तुमी पळयलात गी तांणी कशे जियेतात कशे रावतात कितें करतात तांकांच कळीत आसात गी. तितले पिसांत जावं गे कशें जिवन नात गी. कित्याक म्हळ्यार जायते दुडू तांचे लेगीत आसात. थोड्यांक न्हीद पडना ते टॅबलेटां खावन न्हिदतले आसात. तितले एक ग्रेस्काय ह्या संवसारान पुंजून दवरल्या गी. आनी एकल्याचे ग्रेस्काय सुमार एक कितले 1,00,000 लोकांकी पुरो तितले ग्रेस्काय एक मनशान जमो करून परत दवरले आसात. कित्याक तांकां दुडवाचो मोग तितले जाला आनी देवाचे भिरांतच ना जाला त्या देखून तांणी तशें जालात. देखूनच एक ओपर आमी आयकला जायते पटी ते ओपर परते आमी आयकुया. लुकाचो वांजेल अवसर 16:1 कितें सांगता. एक ग्रेस्त मनशाचे ओपर ग्रेस्त आनी मनशाचे आनी लाजाराचे ओपर जेजो आमकां सांगता. लुकाचो वांजेल अवसर 16:1 लूक चॅप्टर 16:19 पळया विपरीत ग्रेस्त काय आसचे बी एक तरेची पातक जावन आसा म्हणून ह्या ओपरेंत आमकां कळीत जाता. लूक चॅप्टर 16:19 आमी आयकुया. एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो तो पितांबर आनी नाजूक सणी वस्त्रां न्हेसतलो. पितांबर नाजूक आनी सणी वस्त्र त्या रायाच्या काळार आनी परा त्या रावळारान ताणें परा असले परा न्हेसण परा न्हेसताले. सालमो रायाच्या विशयान ते उल्लेख आसा. आजकाल सूट बुट आनी घालतात न्ही गी तशें त्या काळार अशें पितांबर नाजूक वस्त्र सणी वस्त्र पण न्हेसताले. आनी सदांनीच फेस्तां करून गम्मत मारतालो. सदांनीच फेस्तां गम्मत्यो पार्ट्यो कुशालकायो भोंवडी ते आमी इंग्लिशीन सांगतात न्ही की लॅविश लिव्हिंग म्हणून आयकलां गी तुमी. लॅविश लिव्हिंग लॅविश लायफस्टायल म्हळ्यार जायते ग्रेस काय आसता की तांकां केन्नाय पार्ट्यो गम्मत जायत्यो पार्ट्यो आसतात जायते कडेन भोंवडे आसतात. त्या प्रमाणे तांकां दुडू खंय खर्चोवचें म्हूण कळ्ळें जायना. केन्नाय सदांच फेस्तां करतात गम्मत करतात. तशेंच ह्यो मनीस बी तशेंच पितांबर सदांच म्हणल्यार बरी तो पार्ट्यो करनासलो. ह्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा बागलार लाजार नांवाचो रुवानी भरलेलो
एकलो भिकारी येवन पडटलो. एक दुबळो मनीस एक भिकारी मनीस आसा. पूण ह्या ग्रेस्त मनशा भशेन तुमी पळया जेजून ह्या वापर्यंत खंय सारे म्हणी अशें सांगलां की त्या ग्रेस्त मनशान कोणाचे भांगार सोडला या आस्तबदीक भितर गेला अन्याय केला दुसऱ्यांचो जागो भितर घालून घेवन तो ग्रेस्त जाला म्हण सांगला की ह्यो जाके बरें न्ही जाके म्हणे उक्त्यान सांगला वय हांवें 4 लोकांचे लुटून तो ग्रेस्त जाल्लो वय मू ह्यो ग्रेस्त मनीस तसो न्ही. एका जायते ग्रेस्त काय ताका आसले जावंक पडटा तुजो आप या बापाय गी ताका जल्मात हावन आसता तो ग्रेस्त जावन आसूं की पुरो एक वेळेला ओपारी मात्र पूण ह्या ओपारी मारिफत तो जल्मातान ग्रेस्त आसूं की पुरो जायते दुडू तेले गे आसले. आतां ताणें ग्रेस्त मनशान सांगीत न्ही गी निमाण तुमकां कळटा ओपर मुखार आमी वाचचे नाका तो निमाण तो पाताळाक तो वेता वय मू. आतां तुमकां एक सवाल उपजना की ताणें कितें पातक केलें ताणें त्या दुबळ्या भिकारीचे कडेन आमी लूट लागी या कोणाचे कडेन भितर घाल लागी नागे लागी ताणें सांगितलें की मुजे पयशे हांवें परिश्रम केले हांवें घडलेले म्हज्या जाणवेन म्हज्या सक्तीन हांवें जोडलेले ते पयशे म्हाका खर्चूंक म्हाका अधिकार ना गी म्हण ताणें विचारीत न्ही गी कित्याक ताणें कितें पाताक केलें की तो निमाणें मागीर तो पाताळान तो गेलो पळय तेजें पाताक कितें म्हण आमकां समजत जाल्यार हांगा मागीर पाटी येया एजेकेल्याच्या बुकांत आमी उतर आमी आयकुया जावंक पळय ह्या ग्रेस्त मनशा विशयान न्ही पूण एजेकेल्याच्या बुकांत एक उतर आमकां आयकूंक मेळटा अवसर 16 आनी वळ 40 आनी 9 एजेकेल चॅप्टर 16 वर्स 49 तो अपराध कितें म्हणून आमी जाणा जावया. एजेकेल चॅप्टर 16 वर्स 49 कितें सांगता तुजे भयणी सोदोमाचो अपराध हो. हांगासर देव सोदोमाचो अपराध सांगता. सोदोम आनी गोमार अशें तुमकां कळीत आसा वय मू सोदोमाचो अपराध हो कितें ते ती आनी तिच्यो दुओ गर्वान भरलेलो जेवण खावन त्यो दादोशी आसल्यो सुकान आनी सुशेगात त्यो जियेताल्यो सुकान जियेतलो सुशेगात जियेतलो. पळया हो अपराध जावन आसा सुशेगात जियोनचे पाद्रा सांगता न्ही गी एसवीडी जावन जियोनचे एसवीडी फूल फॉर्म कोत्ताय सुकान वाडलेलो दुकर म्हणटा न्ही गी पाद्रा थोडे पिटी तशें सुकान जियोनचे सुशेगात जियोनचे काही एक कितें म्हणटा काही एक प्रॉब्लम ना म्हणल्यार इतले दुडू इतले रास आसा की सुकान जियोनचे एक लॅविश लायफ म्हणटा पळय तो एक अपराध तो जावन आसा. आनी ह्या अपराधा खातीरच निमाणे तो पाताळान गेल्ल्या वेळार अब्राहम तेच सांगता वय मो तातूंत आतां पाटी वचून वास लुकासो वांजेलावस 16 आनी 25 कितें सांगता लूक चॅप्टर 16 वर्स 25 कितें सांगता ताचो अपराध हांगासर अब्राहम सांगता पळया. पण अब्राहम ताका जाप दिवन म्हणालो पुता तुजे जिणयेंत तुवें कितले सूख भोगले तितलेंच लाजराक दूख भोगूंक मेळलेले. पळया तुज्या जिणयेंत कितले सूख भोगलेले म्हणून विचारता पळय तुवें जिणयेंत तुवें सूख भोगले न्ही गी देखून तुका आतां दूख भोगूंक आसा तितलेच तो अपराध जावन आसा. विपरीत दुडू आसूंक घेवन मजेन जियोनचे कुशेन जियोनचे सुशेगात जियोनचे हे पुरा देवा मुखार एक देवाच्या दिश्टीन हे अपराध ते जावन आसा भाव भयणीन. असले जिणी आमी जिवन आसा जाल्यार आज आमचो आत्मो खंय पावता गी म्हणून एक आमी नियाळ करूंक जाय. देखून पाद्रा जायते पळय ते सांगलां हांगासर मजा थंयसर सजा म्हणून घेवन वय मू हांगासर मजा थंयसर सजा देखून चड दुडून नातल्यार या दुडूस नातल्यार तूं भागी ते जावन आसा. देव आमकां राखता वय पूण जायते ग्रेस काय दिवन घेवन संवसाराचो वैभव पळोवंक देव केदींकच दिना. देखून जायते लोक आज ग्रेस्त जाल्ले या बिझनेसांत आज ग्रेस्त जाल्ले कसले दाखले आमकां पयलीं आयकूंक मेळटाले कितले धरणीक शेवटल्यांक सयते देवान कशें वयर केले मागीर तांकां ग्रेस काय येयले जायते दुडू येयले मागीर देवाच्या पांयतळा येवचेच ताणें बंद करून सोडले जेजूकूच ताणें विसरून घेवन गेले. देखून जायते दुडू अशें देवाचो आशिर्वाद न्ही देवान तांकां सोडून सोडलो तुमी जिया हांगा मजा करा कितले मजा करा तांकां देखूनच कांय वायटय जायना कांय बादाकय जायना त्या पिडें आमी चिंता वय ताणें मागण्याक वचनात रेतीरेक वचनात बायबल वाचिनात जाल्यार ताणें कितले मजेन आसात आमकां इतले कश्ट गी दूख गी कित्याक हांगा कश्ट तुका कित्याक थंयसर तुका ते सूख भोगूंक आसा त्या देखूनच त्या संवसारांत सरकार सूख भोगूंक आसा देखून देव आमकां इल्ले कश्टान जिवंक आमकां हांगासर सोडटा पूण थोड्यांक तांकां थंय दूख भोगूंक आसा त्या देखूनच हांगा मजेन जिया जाय प्रमाणे जिया म्हणून घेवन तसल्यांक देव संवाराच्या दिसाक राखून दवरला म्हण सांगता. जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आनी वळ 5 कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 5 कितें सांगता आमी आयकुया. संवसारी तुमी गम्मतान आनी कुशलायेन जियेल्यात गम्मतान आनी कुशलायेन जियेल्यात आनी तुमची काळजां मासा कातरच्या पुष्टी पाडया बरी सरबेन वाडोवन संहाराच्या दिसाक आयती केल्यात. संहाराच्या दिसाक आयतीक दवरल्यात तांकां
ते ससनाच्या ख्यास्तीन दवरचे खातीर देवान तांकां हांगासर सोडून सोडला कितें जाय तशें प्रमाणे जिया म्हण घेवन कशें आपले ते समर्पीत जाल्ले थंय बोकड्याक पळय बरें खावंक जेवंक दिता मागीर एक दीस वचून काता जाता पळय त्या प्रकारे ग्रेस्त मनशा देवान सोडून सोडला जाय प्रमाणे जिया तुमकां एक दीस तुमकां भोगोवंक आसतलें कितलें तुका थंय दूख भोगोवंक आपलें तितलेंच तूं हांगा सूख भोग म्हण घेवन तांकां सोडून सोडला देखून असले जिवीत आमकां आसूंक ना बदलाक दुर्बळे कितले भागी म्हणटा पळय मातय 5:3 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 5:3 दुबळी जाला जाल्यार कोण एकलो पयलो ग्रेस्त आसलो आतां एक दुबळो जाला जाल्यार ह्या ल्हानपणांत आमी दुबळी केन्ना आसा जाल्यार चड दुडू ना जाल्यार ती पण भागी जावन आसा मातय 5:3 आपण दुर्बळी म्हण जाणा आसात ती कितली भागी सर्गींचे राज तांचे सर्गींचे राज तांचे तो भिकारी लाजार पळया कांय ताका कळीत ना पण निमाण तो पावलो सर्गींच्या राज्यांत तशेंच जावंक पुरो ह्या संवसारांत जायते दुबळे म्हणले आसात तांकां खावंक ना जेवण ना थोडे हेरांचे उश्टे खावन तांणी जियेतात पांगरूंक ना घर ना कांयच नात जाल्यार तांकां कोण एकलो देवाचे उतर दिता म्हणटा खंडीत स्विकार करता घेना तांकां 1 किलो तांदूळ दिता म्हणल्यार तांणी कितल्यो कितें एक भावार्थान तांणी व्यंग मारतात पळया देखून जायते लोक सांगतात न्ही की ते रायस बॅग दिवन तांणी हे करतात म्हण घेवन ते परा कित्याक म्हळ्यार तो लोक तितलो दुबळो आसात की तांकां कितले गरज आसा गे म्हळ्यार तांचे ते गरज दिवचे खातीर आपले तांणी जेजो तांणी तक्षण स्विकार करतात तांणी एक देव जेजो देव म्हणून तांणी तक्षण तांणी स्विकार करतात कित्याक अशें म्हणे आमकां खाण मेळोवन दी म्हण घेवन आनी तस जाल्यांक म्हणे देव एक ते हो पर्यंत देवान सांगूंक ना की राज रस्त्यांनी वसा थोंट्यांक पांगल्यांक आरिगारांक पिडेस्तांक कोण प्रमाणे तांकां सांगता की आपूण हाड घेवन म्हजें जेवण आसा तुमी भरा म्हूण सांगलें आयकूना गे तशें देव मागीर तांकांच मागीर भरतलो मागीर हांगा ल्हानपणी ग्रेस्त जावन घेवन बरें सुशेगाद जेवन घेवन कांय उणें ना म्हण घेवन येसो आमचो आशिर्वाद म्हण घेवन तांकां जाय प्रमाणे जीवन आमची देवाची तर जाणा आसूं न्ही जर तर आमी संवसाराचो मोग करून दुडोसो मोग करून आमी जियेता जाल्यार तस जाल्यांक देव मागीर त्या राज्यांत घेवचो ना तांकां मागीर म्हणजे दोळ्या मुखले निकाळ म्हणून सांगता ते आमी आयकलां न्ही की देवसाराक आनी ताची झुजांक तयार करून दवरल्या त्या बिडाराक तुमी वसा म्हजे म्हाका रावं नाका मागीर सोडून सोडता देखून कोण एकलो ग्रेस्त आसलो खंय म्हणजे दुबळो जाल्यार तुमी संतोष पावो म्हणटा जाकोबाचें पत्र अवसर 1:10 जेम्स चॅप्टर 1:10 कितें सांगता आमी आयकुया तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावला जाल्यार आपले तुमी संतोष पावा तुमचें काम गेलें संतोष पावा तुमकां कांय इन्कम ना संतोष पावा कितें ह्या प्रमाणे ह्या एक उद्देशान म्हणे तुमी जेजूच्या पांयां आसात न्ही की दुडू ना म्हणल्यार उद्देशान तुमी हांगासर आसात न्ही की काम ना म्हणल्यार उद्देशान तुमी हांगासर आसात न्ही संतोष पावा देव आमकां राखून व्हरता भाव भयणी ताका ताच्या भुरग्यांक ताका कशें राखचे कशें सांबाळचें देवाक कळीत ना की एंड्रो बद्दल सांगलां न्ही की पोट दिला पोटांत कितें भरिचें म्हण ताका कळीत ना की देखून ते उतर आयकतात न्ही की हेब्रेवांक बरयलें पत्र अवसर 13:5-6 कितें सांगता हिब्रूज चॅप्टर 13:5-6 कितें सांगता आमी आयकुया दोडवाची आशा तुमच्या जीवनाक प्रेरण जायना जावं प्रेरण जायना जावन ते आमचे गोल जायना जावन दी दुरूत जायचे म्हाका ग्रेस्कायज जायचे म्हाका जागोत्त घेयचे म्हाका घरत बन अशें परा एक गोल एक उद्देश आमकां आसूंक नाजो प्रेरण केन्नाय आमचो शेवट आयकला न्ही की आमच्या भावा तसो आरंभी तसो शेवटी तसो आमचो शेवट जेजू जावंक जायचे दुडू केदिंगच आमचे प्रेरण जायना जावन दी मुखार तुमचे लागीं कितें आसा तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दादोशी जावंक शिका तातूंतच तुमी दादोशी जावंक शिका देवानच म्हणला हांव तुमकां सांडचो ना हांव तुमकां सोंड घालचो ना हांवच तुमचो मजतदार हांवच तुमचो कुमारदार म्हण देवान सांगला देखून आदल्या शुक्रारा प्रेजां वर्षे ते कांतार आमी गायल्या न्ही की रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां रगता रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां रगता स्तुती करुया सर्वेस्पोरा वाकाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस्पोरा वाकाणुया धन्या देवाक देव अब्रामासो देव इसाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव अब्रामासो देव इसाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव म्हजो आनी तुजो तो देव म्हजो आनी तुजो
कित्याक अब्राम असो इसाक असो जाकब असो देव म्हणून एंटरप्रिनरान सांगला न्ही की म्हणजे भोंवन जेले तूं वर्सां कितले 130 कितले वर्सां गेली कित्याक एकच एक जाग्यार हांव शाश्वत रावूंक ना. अब्रामाक आपल्या वेळार देवान सांगलें की तुजे बापायचे आस काणगे भितर वच म्हूण सांगलें की तुजो वांटो घेवन वच तुजे मुखार फुडार पळोवंक आसा न्ही गी म्हणून रिटायरमेंटाच्या प्रायर ताका आपोवणें दिला. आमी रिटायरमेंट जावचे प्रायर देवाची सेवा करूंक तो भायर सरला अब्राम. आनी आमचे रिटायरमेंट पळया आमचे लेगीत इतले दुडू आसल्यार दिसान दीस उणें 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 जाता वता. तो खाली आसलो तर दिसान दीस ताजे इन्कम सरते गेलो कित्याक कोणा सांगात तो आसलो सरस्पर कितलो मजतदार कसलो कुमकदार म्हणून ना आमकां कळी जायची. ताजे सांगात आसलो तो आमकां राखून व्हरता भाव भयणीन देखून तो आमकां केदें की विपरीत ग्रेस काय दिवना दिना आनी आमकां दुबळो जावंक सोडिना. देवाची तर सांगता आमी आयकुया मण्य बूक अवसर 30 आनी 8 कितें सांगता. प्रोवर्ब चॅप्टर 30 वर्स 8 कितें सांगता देव ताच्या भुरग्यांक कशें सांबाळता म्हणून हांगासर आमी आयकुया. प्रोवर्ब चॅप्टर 30 30 आनी 8 कापाटपण आनी फोट म्हजे तान पयस दवर जावं दुबळीकाय जावं ग्रेस्त काय म्हाका दिनाका म्हाका गरज आसा तें खाण मात्र म्हाका दी. म्हाका गरजे प्रकार देव आमकां दिता. चड पुंजूंकी आमकां दिना चड काही कोणाले की भीक मागूंक तो आमकां सोडिना. आमकां कितें गरज आसा त्या प्रमाणे दिता. थोड्यांक जावंक पुरो न्ही की सांबाळ आसता तांकां मैन काबार जाता म्हणटा सांबाळे काबार जावन वता कित्याक देवान तशें दवरला. इतलेंच पुरो तुका चड नाका. चड पयशे दिल्यार मागीर आनी खंय भोंवया गेले थंय वचून खर्चिया गे नाका ते प्रमाण नाका. देवाच्या भुरग्यांक नाका. संवसारी मनीस ते कशें करून दी आमकां ते नाका म्हणल्या खातीर देखून सर तुमी हांगासर पुंजे नाकात म्हूण सांगलो न्ही की कलम मारता कोणाक राती न्हीद पडना त्या देखूनच न्ही की न्हीद पडना. कितें वाचलें परत एक पटी वाचते वळ कापाटपण आनी फोटी म्हजे तान पयस दवर जावं दुबळीकाय जावं ग्रेस्त काय म्हाका दिनाका. मुखली वळ नातर हांव दादोशी जावन तुजो तिरस्कार करीन. जायते लोक पळय दादोशी जाल्यात आनी देवाक तिरस्कार सोडल्यात. हांव दादोशी जायत आनी देवाक तिरस्कार करीत कित्याक म्हळ्यार इतले दुडू आसा आनी देवाची आमकां गरज ना. पयले कितें म्हणजे पिडा येयले जाल्यार पयले आमचे दिश्ट वयतले सरस्पराचेर देवा पयशे ना तूंच म्हाका गूण कर बरें कर. आतां पिडा येयल्या टायमार आसा इन्शुरन्स आसा न्ही गी आतां वट्ट केले आसा न्ही गी फंड आसा FD आसा न्ही गी. पयले कितें म्हणजे गरज आसा जाल्यार देवाचे दिश्ट वयतले. आतां गरज आसा जाल्यार दुडू वट्ट केले आसा कांय भिवचे गरज ना. कितें आसा जाल्यार पळोवंक घेया तशें त्या प्रकार देखून ददोशी जाल्यार तुका हांव विसरात. आनी म्हणन सर्वेस्पोर कोण वा हांव दुबळो जाल्यार सोरीन आनी म्हज्या देवाचें नांव बश्ट करीन. वय मस्त दुबळो जाल्यार बरें न्ही कित्याक म्हळ्यार मागीर सोरूंक आसा अन्याय करूंक आसा कितें म्हणजे फटी सांगूंक आनी कितें बिझनेस करूंक आसा दुडवा खातीर न्ही गी जायते जातात न्ही गी तांकां दुडोवपाचे खातीर कितें करूंक तांणी तयार आसा त्या प्रमाणे जावचे न्ही म्हणून देखून हे संवसाराच्या आशे वरी दुडवाची मोगा वरी देवाची सेवा करूंक जायना. आनी असले आशा धरलेले 6 जाण भावार्थान पयस गेला म्हूण सांगता. तिमोथीचे दुसरे पत्र अवसर 4 आनी 10 कितें सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया. ह्या संवसाराच्या आशेक लागून देमास म्हाका सांडून तेसलोनिका गेला. देमास म्हाका सांडून म्हळ्यार पावलाक सांडून गेला तेसलोनिकाक गेला. आनी कोण क्रेसेन्स गलात्सियाक आनी तीत दलमात्सियाक गेला. एक गांवांक गेला कित्याक तांकां संवसाराचे आशेक लागून वय मू संवसार तांकां सोबीत दिसले बरें दिसले त्या आशेक लागून. तिसा आशा इजिप्तांत आसल्या त्या इस्रायल लोकांक कितें आसले वय मू एंड्रोबदान सांगलें न्ही की तेणी इजिप्तांत भायर येयल्ले पूण तांचे भितर आसले इजिप्त भायर येवंक ना म्हूण घेवन जायते पडे फुरफुरतले आमकां खाण ना जेवण ना आमकां ते ना येवणेपण आसा. इजिप्तांत मांस आसा मासली आसा तवशें आसा पियाव आसा लसूण आसा कशें सांगतले पळया कशें तांकां उडास करतले पळया. मांस आसा मासली आसा तांचे भितर आनी की संवसार भितर घट्ट रेगला संवसाराची जावन आसात. म्हजे सांगाता आसात देवाच्या एक कोटान आसा मुखार तो हे आसा खांबो आसा फाटल्यान उजो आसा म्हळ्यार देवाचे ते 1000पण जावन आसा. ते देवाच्या 1000पणांत आसतले तांकां कशें कूड संवसाराक व्हरता पळय. आनी की इजिप्ताचो मोग तवशें आसले लसण आसले मांस आसले मासली आसले मासली दितल्याक देवान ते तमणें बुडून काडला ते तांकां उडास ना न्ही गी. पाटी वयशा म्हणटा सांगतात न्ही गी जर तर पाटी गेल्ले जाल्यार ताका मांस मासली दितलो आसा गी
तो जिवंत आसा की ताका तांच्या दोळ्या मुखार हांगा तांबडे दर्यांत बुण काडूं ना की नासकां उडों ना की ते तांच्या मतींक ना कशें मूर्ख जाला पळया देव हांकां सर्गेचे मान दिती आसा खावंक दिता मास जाल्यार मासय तांकां दिले आनी देव कशें राखून आसा तें तांकां दिश्टीक पडना आनी मुखार भाशेल्या गांवां गेल्या टायमार तुमकांच म्हळ्यार आस्त आसतलें तुमकां तुमचेच म्हळ्यार दाखो म्हळ्यार आसता तुमकां जायले प्रमाणे तें खावन जीवन आशेता तें तांकां मतींक ना फाटलेच ते घेवन घेवन मास आसले मासले आसले म्हण घेवन संवसाराचे आशेकच तांणी लब्ध नासले देखून नाशिल्ले आशा धरलेले 6 जाण संवसाराक कशे फाटी गेले म्हण घेवन ती ओळ सांगता वय तातून कोण तो देमास म्हणलो संवसाराच्या आशेक तो फाटी गेलो म्हणटा परत वाचते ओळ ह्या संसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सांडून थेसलोनिका गेला देमास बरे जायते लोक हांगासर येतले जायते जाणां हे दैवी कुटुंबाच्या एक वडतान भायर गेला वय कित्याक पावलाक सांडून तो गेल्लो आतां पावला सांडून गेल्लो न्ही निजा की तो जेजू सांडून गेल्लो वय पावल जेजू सांगता आसलो देखूनच ताका जेजू सांगता रावंक ताका नाका कित्याक म्हळ्यार ताका जेजू नाका ताका संवसार जायची देखून त्याला आमी आयकले दोग दिनाची सेवा करूंक जायना जायते लोक संवसाराक सांडून घेवन संवसाराचो मोग करून घेवन तांणी संवसाराचे ताणें जावन गेलात म्हणजे सांगात एकलो ऑफिसांत पयले सुरू एक ऑफिसांत काम करतना एक भुरगो आसलो तो अन्य धर्म असो तो मागीर तो जेजू वळखून घेवन क्रिस्तांव तो जाल्लो ताणें केन्नाय म्हाका सांगचेलें म्हाका 2 आशा आसचे म्हणजे एक आशा म्हाका मेळ्ळा आनी एक आशा आसा म्हणजे म्हाका केन्ना ताणें सांगचेलें थंय आसतना तो जेजू खरो शीज जाल्लो त्या एक आशा कितें गे म्हळ्यार ती संवसारीत आशा ताजी RX 100 म्हणल्यार बायक आसा तुमी पळयला लागी पयले बारी फेमस आसले ताका ती बायक घेवची म्हणून बारी आशा आसले की आनी ताणें बायकी घेतले ल्हानसो काम करनासलो एक नंबर लेबर काम करनासलो पूण बायक घेवची एक आशा आसली खंय बायक ताणें घेतले इल्ले पयशे ओटो करून घेवन ताणें बायक घेतली आनी एक आशा आसा खंय कितें गे म्हळ्यार पुरा सांडून घेवन जेजू पाटलाव करचे की तांचो RX 100 सांडचे की तशें की पुरा सांडून म्हाका जेजू पाटलाव करचे आतां करता केन्ना म्हाका कळयत ना पयलीं सांगचें कित्याक संवसाराक आमी लागीं धरलो मागीर जेजू पाटलाव करूंक जायना वय जायते लोक संवसाराच्या आशेक लागून घेवन पाटी गेला जावंक पुरो पळया थोडे पिडे आमकां भाव तुजे परिक्षा तशीच जाता वय आमकां बी सुरू हांगा जेजूच्या पांय तळा येवंक आडकळतो तो संवसारच आसलो संवसाराचे लोक आमचे कुटुंब आमचे सयरे आमचे वाडो या आमचे फिरगास आमचो गांव आमचे घर आमचे कितें आस्त बदीक ते पुरा आमकां आडकळच ते जावन आसले कशें देवान आमकां थंयच्यान भायर आमकां काडले कित्याक म्हळ्यार पळया आतां एक टायम आमचो कसो आसलो गे म्हळ्यार आतांचे परिस्थिती म्हणजे व्हड ना कोणें आमकां सांगल्यार आमी तुका आदार दिना तशें अशें म्हण सांगल्यार एकल्याक कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां आमचेच म्हणल्यार काम आसा आमचेच म्हणल्यार घर आसा आमकां रावंक म्हणल्यार एक जागो म्हण आसा पूण एका टायमार दुसऱ्यांच्या घरांत रावून घेवन दुसऱ्यांचे एक नंबर हंगार आसचे म्हण सांगतात पळय दुसऱ्यांचे हंगार आसचे दुसऱ्यांचे कुमक्यार आसचे कित्याक म्हळ्यार त्या लोकांक आसा आमचेच कुटुंबाचे तेणें आमकां जायते आमकां इतले वर्सांनी राखून व्हेल्ले रावंक एक घर दिल्लें आनी खर्चाक म्हणून दुडू आमकां दिताले आमकां कितें उणें आमकां शिकपाक कुमक करनासले आनी कितें आमी फेस्तां परबा येयल्या टायमार आमकां फेस्तां करूंक दुडो दिवनासले जायते रुपार पिडन पडल्या वेळार तेणेच आमकां कितें दुडो दिवन घेवन आमकां सांबाळून आसलें कित्याक म्हळ्यार आमकां इनकम आनी कांय नासलें एका काळार तो लोक आमकां सांबाळून आसलो जाल्यार पळया त्या संदर्भार आमकां ती एक विसवण आमकां येयलें कितें आतां कोण जायची मनीस जाय गी मनशाचे आदार जाय गी या देव जाय गी देवाचो आदार जाय गी म्हण घेवन हांगा तुमी तिका वळखता तिणें हांगा 2-3 वर्सां सेवा केला तिणें म्हाका त्या टायमार फोन करून तिणें म्हाका सांगलें म्हाका आनीक उडास आसा म्हाका तेला काम ना आमचेच म्हणलें घर ना कांयच ना तिणें म्हाका सांगलें ती तेला हांगासर येनातली तिणें म्हाका सांगचे पयलीं मम्मीक समजलें पूण मम्मीन आयकूंक ना तिणें म्हाका फोन करून सांगलें आळे पोता तूं थंय वेते जाल्यार तुका मागीर कुटुंबाची सांडटली तुमकां मागीर घरांतल्यान भायर करतले मागीर तुमकां फिरगास घरा तुमकां मागीर तुमचे रेस्पेक्ट करचें ना भुरग्यांक वॉल दिवचें ना जायते विरोध येतले सकाळ तुमचे द्वेश करतले आमचे कोणाक आमचे ताणें तुमकां आदार मेळचो ना आमगे इनडायरेक्टली तेणें ते बी सांगलें आमचे ताणें तुमकां आदार मेळचो ना कितें करते मागीर सामा चिंतून पळय बेश्टे तूं थंय पर वचना की थंय पर वचूंक ना आमकां अशें तिणें म्हाका सांगल्या टायमार हांवें सांगलें आंटी कितेंय जावन दी कुटुंबाच्यांनी भायर घालून दी फिरगास घरांनी भायर घालून दी तुंय म्हाका भायर गेलो कितेंय जावन आंटी हांव जेजूक सोडना हांव पाटी वेसन आमगे हांवें त्या जाळा सांगलें म्हाका म्हणल्यार म्हजेच एक काम सैत ना एक घर सैत ना रावंक एक जागो सैत ना आमचेच नांवार एक जागो सैत ना त्या टायमार हांवें सांगलें उता तें जावन आसा देखून जेजू म्हाका आज पर्यंत सांबाळून दवरलो देखून आमी एकांत सांगता न्ही की सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना
तिने सांगल्या बरीच पुरा झाले पूण देवान म्हाका भद्र दवरला तितलेच. तिने सांगल्या प्रकार पुरा जाला ऑलमोस्ट, पूण जाल्यार देवान आमकां सांडूंक ना. कित्याक म्हळ्यार जायते आमकां आसतना देवाचो पाटला करूंक जायना, पूण कांयच नातल्या वेळार आमकां विसरून येता कोण जाय तुका, संसार जाय गी या जेजू जाय गी म्हण घेवन. आनी आतां आमी गायले ते कांतर सोमी मुजो गवळी दावीदराय कितें सांगता ते किर्तन बरयलो दावीदराय कितें सांगता आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवसर 30 आनी 7 आनी 25 कितें सांगता. साम चॅप्टर 37 वर्स 25 कितें सांगता. हांव तरणाटो आसलो, दावीदराय सांगता हांव तरणाटो आसलो, आतां म्हातारो जाला, आतां हांव म्हातारो जाला, पूण नितीवन मनशाक देवान सांडलेलो वा ताच्या भुरग्यांक भीक मागोंक पडलेले हांवें केदींच पळोवंक ना. पळय दावीदराय कशें सांगता पळय. ताजे काळार कोणाकी रीण म्हणजे नासलें, तितले ग्रेस काय आसले, तितले एक लोक दादोशी जावन म्हळ्यार देवान तांकां त्या प्रमाणे दवरले, कांयच तांकां उणेपण करिनासतना. हांव तरणाटो आसलो पूण आतां म्हातारो जाला जाल्यारय एक नितीवन मनशान वचून भीक मागचे, ताच्या भुरग्यांक वचून भीक मागचें हांवें पळोवंक ना. कित्याक देव तांचो राखणो जावन आसा, तो तांचो कुमकदार जावन आसा, तो तांचो आसरो जावन आसा. कशें सांबाळटा पळय देव आमचो ताच्या हातान पडल्या वेळार. देखूनच येस आशा संवसाराची आशा परस सांडून घेवन तांकां संवसाराची आशा सहित न्ही, तांकां दुसरें कांयच आशा नासतना केवळ आमकां मागणें जायची, केवळ आमकां देवाची उतर जायची, केवळ आमकां जेजू जायचें म्हण घेवन ताचेच जेजूचे शीस कशें जेजूची सेवा करतात पळया. दमदुताची कृत्या अवसर 6 आनी वळ 1 तन आमी 4 पर्यंत आमी आयकुया. अपोस्तलांची कृत्या ऍक्ट चॅप्टर 6 वर्स 1 to 4 आमी आयकुया. त्या दिसांनी शिसांचो सांको सडत वेतलो आसता. त्या दिसांनी शिसांचो संको सडत वेतलो वय मू शिसांचो संको सडत वेतलो म्हणून सांगला. कित्याक सडत वेतलो आमी आयकुया मुखार. ग्रेक भास उलयतल्या आनी हिब्रू भास उलयतल्या जुदेवा मध्ये मानाभेद उठलो. पूण लोकांचो संको सर्ते आसा म्हणटाना ते जाता न्ही, तुमी मेल्ले म्हणे जाता वय मू. ग्रेक भास उलयतले आसात, हिब्रू भास उलयतले जुदेव आसात, तांच्या मदें इल्ले मानाभेद जाले. तेमकां दिला कितें गे म्हणून इल्ले मानाभेद जाता म्हण सांगता. तशेंच मुखार कित्या खातीर ते मानाभेद जाल्ले. दिसपडते सेवेंत आपल्या विधवींची लक्षा करिनात म्हणून ग्रेक उलयतले. ग्रेक उलयता म्हळ्यार म्हळ्यार ग्रेक उलयतले ते विधवेंची कोणी परवा करिनात, आमकां इल्ले इन्कार करतात म्हण सांगतात न्ही की तांकां इल्ले बरे बरे आमकां इल्ले तांकां बरे बरे मास आमकां इल्ले कडी तशें हांगा कांय म्हणे मनाभेद जाता गी. आमी तशिल्ली आमी इशिल्ली तशें केलें म्हण आसा की मंथनाचे कुटुंबाचे तशें जावंक नजो म्हणून आदल्या आमी आयकला वय मू क्रिस्तांचांय सकडी एकच ते मनाभेद केदींकच येवंक नजो. तो तसो हांव असो केदींकच येनाजो. हांव उडपी घरा, हांव मंगळूर घरा, तो मंथन असो, हांव दोबळो आनी कितें आनी बामण गी म्हण काय आसाच न्ही. आमचे मदें आसा काही क्रिस्तांव मदें बामणां गेली आनी खंयची गेली ते खंयचे मनाभेद देवाच्या भुरग्यांक केदींकच येनाजो. येयल्यार अशें जाता मागीर मनाभेद. आनी ते मनाभेद कित्याक पळया जेवणा खाणा खातीर जावन आसा. जावंक पळय तशें जालें आसून पळय तांकां बरे बरे मास पुरा तांकां कडी पुरा ह्या विधवींक ग्रेक उलयतल्यांक आसूंक की पुरो. ते मनाभेद जाल्ल्या टायमार तांणी वचून घेवन कितें करतात धर्मदूताच्या पांय तळा वचून ते दवरतात. मुखार आमी आयकुया. देखून 12 जाण धर्मदूतांनी शिसांची सगळी जमत आपोवन तांचे लागीं म्हळें आमी देवाचे उतर प्रगट करचें काम कुशीन लोटून खाणा जेवणाची खबर घेवची समानय. कितें सांगतात देवाचे उतर प्रगट करचें काम कुशीन दवरूंक घेवन ह्या संवसारीक कामांत आमी मेते जावचे सामान्य. पयल्यांची जिणी कशी आसली न्ही गे. हे धर्मदूतांनी कोणी न्ही जेजूचे शीस जेजू हांगा मागणें करा म्हणटा न्हीद तांकां येतली वय मू. म्हणजे सांगात 1 घंटो वर मागणें करा म्हणटा बरें न्हिदून पडटले. जे शिकवण दितना आनी कितें तांचें मत खंय खंय आसतलें. पळय कितले बरो धाकलो आसा पळया. एका टायमार तांणी कशें संवसारी मनीस जावनूच जियेल्ले पूण पळय तुमी भरल्या वेळार तांणी कितें सांगतात आमी एक काम कुशीन दवरूंक घेवन संवसारी कामांत आमकां मेतेर जावंक जायना ते सामान्य म्हणटात मुखार. देखून भावानो तुमचे मदले लोक मानतात आसले सांगातास पवित्र आत्म्यान आनी जणवायेन भरलेले 7 जाण विंचून काडा. 6 जाणां विंचून काडा पुरो. खाणा जेवणाचे गे आनी रांदचे गे कितें वाटचें कितें आसा जाल्यार 6 जाणां विंचून काडा. ते बी कोण बेश्टे कोणी न्ही. बरें रांदता देखून न्ही, बरें वाडटा देखून न्ही, पवित्र आत्म्यान भरलेलो आसूंक जायची, भावार्थान भरलेलो आसूंक जायची, जाणवायेन भरलेलो आसूंक जायची. पळया एका काळार कशें आसले पळय ती सभा. भायले कामां पळोवंक सयते पवित्र आत्म्यान भरलेले जायचे आसले. ते 7 जाणां पुरो.
आनी उरले 12 जाणां कितें करनासत मेजॉरिटी कितें करनासत पळय मुखली वळ कितें सांगता आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतर परगट करच्या कामांत खर्चितांव एका टायमार तांकां मागण्या म्हळ्यार जाय जातलें आतां आमचो वेळ मागण्यांत आनी उतर दिवच्या कामांत पळया ह्या कामांत चड लोक मग्न जालात आनी संवसारीक कामांत थोड्या लोकांक दवरला आज इल्लें उलटा जाला आसूं की पुरो वय भायल्या कामांत लोक चडलात भितरल्या कामांत मागण्यांत कित्याक म्हळ्यार असली सेवा करणी आसा पळय देवाचो मोग ना या देवाचें उतर आयकूंक वेळ ना मागणें करूंक वेळ ना ती सेवा व्यर्थ जावन आसा कांय उपकारा पडना भायली सेवा कितलेय उर्बें करीत ते कोणीय करतात आमी करीची म्हणना ते एक अनभर ते आपोवंक तांकां दुडू दिला ते बरें काम करतात पूण त्या सेवेवर देवाक महिमा जायना देवाक महिमा जावचे ताच्या एकवटान रावोंक घेवन ताका आयकूनचे ताका जाणा जावचे ताची खुशी पाळची देखून सुरू हांवें सांगलें देवाचें उतर मात्र जावन आसा ते देवाचें उतर तुमी पयलीं आयकूंक जायचें मागीर उरले पुरा संवसारीक कामां सकाळीं मागीर मेते जातात भायल्या कामांत आमी चड मग्न जावंक न्ही भितरल्या कामांत आमी आळसे जावचे न्ही या ते आमी तिरस्कार करचे न्ही ते आमी कुशीन दवरचे न्ही हांगा दमदूत पळया ह्या सेवेंत मागणे करच्यांत देवाचें तर आयकून आमी चड वेळ खर्चिता भायलें काम करून करया नाका म्हणणें पूण 7 लोक पुरो चड लोक नाका ते बी आत्म्यान भरलेले जायचे जाणव्यान भरलेले जायचे मगीर कशें आमकां सत्र दिता पळय देखूनच आमी सुरू केलें न्ही की शिसाचो सामको वाडनच व्यत्यय आसलो कित्याक ताणें पयलो स्थान म्हण कोणाक दिवन आसलें मागण्या दिवन आसले देवाच्या उतराक दिवन आसले देवाचे उतर पयलें येवंक जायची कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरान मात तुमकां कळ्ळें जाता की खरो देव कोण म्हण घेवन आमी जायते फुडें आयकलां न्ही की ह्यो सगळो पवित्र पुस्तक कोणाक साक्ष दिता तुमकां देवची वळख जाय जाल्यार तुमकां न्यूज पेपर वाचा या टीव्ही पळया या संवसारान पळोवन देवची वळख जाता की या हांव ते बुद्धाक कोण गे क्लास मारडे मारा मदें बसून घेवन हांव ध्यान करता आनी देवाची वळख मेळटा की ना देवाची वळख मेळ्ळा जी खऱ्यांनी जर देवाची वळख जाय जाल्यार केवळ देवाचें उतर मात्र आनी मागणें करचे पयलें बी आतां आमी मागणें करता आसूंक पुरो पयलें केलां आसूंक पुरो आमच्या मागण्याचें प्रतिफळ आमकां मेळनातलें कित्याक म्हळ्यार आमी मागतले आमचेच कुशीन आमी मागतले ते उतर हें आसा आमचेच कुशेक लागून मागतले आतां आमकां देवाची कुशी कितें म्हण आमी जाणा जाला देखून देवाचे कुशेक लागून आमी मागता देखून आमकां मागलेलें आमकां मेळटा आनी ते देवाची कुशी आमकां खंयसर मेळटा देवाची कुशी खंयसर मेळटा परतें देवाचें उतरांतच पळया पयलें देवाचें उतरच ती बुन्याद तें जावन आसा तुमकां देवाची वळख जायची देवाचें उतर तुमकां मागणें कितें कशें करचें म्हण तुमकां कळ्ळें जायची तें देवाचें उतर देवाची कुशी कितें जाणा जायची तें बी देवाचें उतर मागीर उरलें कामां न्ही पुरो ताका ह्या सेवेंत पयले आमी कितले उर्बेस्त जायचे कुरपेस्त जायचे मागीर उरले भायले कामांत आमी चड मग्न जावन ह्या कामांत आमी पाटी सरला आपले मागीर आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलें न्ही की देव सांगता तूं कोण तुका हांव वळखच ना म्हणटा ती वळख आयकुया माथ्या वचो वांजेला वचो 7 आनी 22 आनी 23 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 22 to 23 कितें सांगता आमी आयकुया 7 जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले सौम्या तुझे नावी आमी प्रवाद केला न्हय सौम्या तुझे नावी आमी प्रवाद केला न्हय तुझे नावी आमी देवसार धांवडयल्या न्हय तुझे नावी आमी आसर्या केल्या न्हय तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो आमची सेवा पळोवंक गेल्यार कांयच न्ही प्रवाद केल्ले देवसार धांवडयले आसर्या केल्ले आमी सांग पळय तुज्या नांवान आमी उतर दिला न्ही गी तुज्या नांवान आमी वाचला न्ही गी तुज्या नांवान आमी गायला न्ही गी तुज्या नांवान आमी हांगा सेवा केला न्ही गी नितळायचें काम केलां न्ही गी काकूस धुला न्ही गी ते केलां न्ही गी हे केलां न्ही गी सोमी मागीर सांगता तुमकां हांव वळखच ना न्ही गी कित्याक त्या कामांत तूं मग्न जालें ह्या कामांत केन्नाय तूं येवंकूच न्हय मागण्यान तूं दिसूंकूच न्हय देवाचें तुवें आयकूंक न्हय म्हजी कुशी तुवें करूंकूच न्हय कोण देवाची कुशी पळयना ताका देव वळखना भाव भयणीन देवाची कुशी पाळची गरजेचें तें जावन आसा देवाची कुशी केवळ देवाच्या उतरां मात्र आसा पयली ही सेवा जावंक जायची आतां हांगासर जाता ना म्हणणें पूण जायते कडेन आदल्या हप्त्यान पात्रांवान सांगलें न्ही की भायर फोंड काडूंक घांट वाजोवंक आनी कितें धूम करूंक आल्तारीच्या कामांत आसले कामांत पण आमी वेगवेगळी न्ही गी लोक पळयतात न्ही गी म्हणजे वेगवेगळी धांवता पूण भितर येयल्या उपरांत बरें एक शब्द दितना बरें न्हीद करतात कितें फायदो असले भायली सेवा करून कितें फायदो ते कोणीय करतात न्ही गी ती सेवा बारी कश्टांची गी उतर आयकून घेवन ताका जाणा जावन ताची खुशी सोदून घेवन ताका मानवांची जिणे जिवंक एक उर्बा जायची एक कुरपा जायची तसली एक जिणे आमी जिवंक जायची आनी दमदूत ही असल एक जिणे येयल्ले पळया एक दमदूत जावन आसत आमकां एक प्रेरण जावन आसत पळया ती एक आमकां देख जावन आसत कित्याक म्हळ्यार सांव पावलो तो दमास्काच्या वाटेर आसतना ताका तो एक ताळो आयकल्लो आनी जेजो पाटलाव केल्लो वयमू
पूण हे शीस पळया तो ताळो कोणाचो जेजूचो ताळो त्याच जेजू सांगता दीस आनी रात रावतले जाल्यार तांकां ते भावार्थान थीर रावंक जावनातले जाल्यार तांचे मदें घातिल्ले संवसार मदें येतले ताणें चिंतले जेजू ह्या संवसारांत राज्य स्थापीत करतलो म्हाका उजव्याक बसयतलो म्हाका दाव्याक बसयतलो तांकां संवसारीत ताणें चिंतून नासले एका टायमार भावार्थान ताणें अस्कत आसले भावा तितले नातले पूण केन्ना पळया तांकां ते सासणाचे जिवीत कितें म्हण कळीत जाले पळय म्हणजे देणे तांकां मेळ्ळे कशें ते बदलले पळया आतां तांकां संवसारी कामां करूंक तांकां वेळ ना आमचो वेळ मागण्यांत आनी उतर दिवचे आमी खसिता म्हणजे कशें सांगतात पळया पयले मागणे म्हणटा तांकां न्ही जाताले पूण आतां तांणी कशें जाता पळया असली एक उर्बा आमचे थंय आसूंक जायची भावा भयणीनो तेन्ना मात्र आतां आमी सेवेंत येवन घेना हो 4 लोक पळयतात न्ही की तांचे मुखार म्हजी उर्बा म्हजी उमेद ना लोकांनी आमकां शाबासकी दिवची गरज ना पूण असले हितून आमकां उर्बा आमकां दाखोवन दिवंक जायची मागणे करचे ताचे आत्म धरचे त्या शिसांकी ती एक उमेद आसली खाळा नासतना 40-50 दीस आनी रात म्हणल्या बरें ते पळयतात म्हणजे देण्या खातीर मागून आसा खाळा नासतना जेजून तांकां सांगूं ना 50 दीस मागाची मागीर पळयतात येता म्हणजे जेजून सांगूं ना पूण ते मागून आसले तांकां 85 दीस लागले ते मागूंक तयार आसले तसले एक उर्बा तांचे थंय येयल्ली तसलो एक उजो तांचे थंय पेटलेलो ना म्हाका पळयतात म्हण जायचीच कितेंय जावन ती आमकां हट करीची हट आसाची खंयच्यान थंय हांतून पण आमकां हट आसाची एका काळार आमकां हट नातले की तो आस्त म्हजी तो जागो म्हजे ते घर म्हजे ते बायक म्हजे म्हाका मेळाची म्हणल्यार हट नातले की म्हाका मान मेळाचें म्हाका नांव मेळाचें म्हाका पयलो स्थानमान मेळाची संवसार मनीस आसतना आमी असले सांगता आमी हट केले न्ही की आतां पळयतात मग जोडच्यान आमी हट दाखयची ना म्हाका पळयतात मग जायची म्हाका ते एक ती उर्बा जायची ते एक देणे म्हाका जायची पळयतात मागीर हांवूय भराची ही उर्बा आमी देवा म्हाका दाखोवंक जायची ते विधवी स्त्री पळया त्या न्यायाधीशा लागीं येवन घेवन दीस आनी रात म्हणल्यार बरें म्हाका न्हीद करून दी म्हाका न्हीद करून दी म्हाका न्हीद करून दी तो खोटो मनीस जाल्यार ताका न्हीद करून दिवना की निमाणे तर देव आमचो कितलो बरो जावन आसा कित्याक आमकां बऱ्यांतलो बरो तो दिना आतां उर्बा दाखय म्हणटा मनशां मुखार उर्बा दाखोवचें न्ही आतां अशें सांगलां कोडले मनशां मुखार दिंबे पूण हात उबर घेवन म्हाका उर्बा येयली म्हजे हात कामतात म्हाका ना ही उर्बा देवाक नाका जायत्यांची उर्बा अशी जावन आसात म्हजे थंय पळयतात मग देवला म्हाका ते स्पिरीट मेळ्ळा म्हणून मनशां मुखार उर्बा दाखयता ती उर्बा नाका मागीर घरा गेल्या वेळार देव चिंता आतां बी उर्बा दाखयता राखून रावता हे बरें घट्ट न्हिदता घरा कोणी नात न्ही की कोणाक उर्बा दाखोवची घरा भितर कुडा भितर तुजे मागणे कशें आसा घरांत आसतना तुजे मागणे कशें आसा ती उर्बा कशी आसा तूं एकांत आसतना ती उर्बा कशी आसा देव ते पळयता लोकां मुखार उर्बा कोणी दाखयतात न्ही की कितले लोक दाखयतात पूण एकसोरो आसतना एकांत आसतना ती उर्बा आसा की मुगे देव पळयता असली उर्बा आज देवाक जायची तेन्ना खंडी जावन देव आमकां पळयतात दिता मात न्ही बऱ्यांतली बरी सेवा न्ही ती सेवा म्हणटना आमचे मार्फा जायते आत्मे बचाव जावंक जायची बेश्टे सेवा न्ही म्हाका दिला न्ही दिवन वेची तसो न्ही देखो साहेब इल्ले वायस राही जाता तुमी बेजार करचे न्ही कितें बोम मारता मागीर ते ऑटोमॅटीक जाता मागीर कांय करूंक जायना कंट्रोल जायना ते वायस राही जावची ताका आत्मे बचाव जायची न्हिदले उठायची बेश्टे न्ही देखून आसा ती कितें वळ परतेन आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्यांत आयकल्ली निमाणे 6:4 आमी आयकुया आनी आमी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचे उतर परगट करच्या कामांत खर्चितांव असले देखून केदीकच संवसार ह्या हांगासर भितर येवंक सोडिनाचो संवसार आमी भायरच दवरची संवसार आनी सभा केदीकच मिक्स जायनाचो संवसार आनी मागणे मिक्स जायनाचो संवसार ह्या कित्याक संवसाराक आमी पाठ केल्या उपरांत ते भायरच आसूंक जायचे केदीकच भितर येवंक सोडिनाच आनी अशें आमी कित्याक म्हळ्यार जायते एक रैतीर मंदिर म्हणटात जायते कडेन खाली दुडवा खातीर मात्र ही सेवा जावन आसा भाव भयणीनो आनी त्या कडेन जाल्ले आसा सांव पावले कडेन सांगता आमी देवाच्या उतरांचो व्यापार धंदो करिना म्हण सांगतात आमी आयकुया 2 Corinthians chapter 2:7 कोरिंथींकार बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 2:7 कितें सांगता जायते जण करतात तशें आमी काय देवाच्या उतरांचो व्यापार धंदो करिना देवाच्या उतरांचो व्यापार धंदो त्या काळारच सुरू जाला आनी ह्या काळार जायते विसरून गेला जायते कडेन सोडून गेला जायते कडेन खाली एक रितीर मंदिर म्हळ्यार केवळ एक बिझनेसच जावन गेला खाली बिझनेस तांकां एक दुडो एक येयला तांकां आत्मे बचे जावचे आनी कितें तांकां कितें म्हळ्यार तांकां आपुणूच नासल्या टायमार ही काम ताणें सुरू केलां आतां तांकां खाली तांची शीस करीची एक 4 लोक मांड धरून घेवन तांची सेवा म्हूण धरूंक वचाची तशें जावंक नाजो व्यापार धंदो जाला त्या काळार देखूनच थोडे कडेन परत जाता न्ही की माथ्यार हात दवरतात आनी कोण एकलो पोरता जावंक पुरो आतां पळया एकलो माथ्यार हात एकलो दवरता जाल्यार आनी तेजे एक कितें एक सक्तेक तो एकलो पोरता जाल्यार हांव सांगिना हे देवाच्या आत्म्यान जाता की ह्या देवसराच्या आत्म्यान जाता की ते म्हाका सांगूंक नाका पूण निजाकी चिंता ते देवाच्या आत्म्यानच जाल्या म्हण चिंता एक पळय भरलेलो एक मनीस एक आस्का जाल्ल्या मनशाक हात दवरता आनी तो पोरता म्हण चिंत्या
आनी तो एकदां थंय आसलो देंवसा सुटून धांवलो म्हण चिंत्या. अशी एक देवाच्या आत्म्यानच जालें म्हण चिंत्या. पूण असले घडीत कित्याक रेकॉर्ड जावंक जायची, कित्याक शुटींग करूंक जायची, कित्याक लोकांक दाखोवंक जायची, कित्याक पब्लिसिटी करूंक जायची, एडवर्टायजमेंट करूंक जायची, कित्याक करूंक जायची हे सकट घडीत. जर तर देवाच्या आत्म्यानच हें काम जाता जाल्यार तसो आत्मो कित्याक सांगिना तूं एडवर्टायजमेंट करिनाका म्हण कित्याक सांगिना, कित्याक ह्या प्रमाणे एक देवाची सेवा जाता ह्या खातीर की देवान जेतून तांकां धाडलेले. तुमी वचून की माथ्यार हात दवरा देंवसा सुटया म्हण घेवन माथ्यार हात दवरला वरी कोणाक नवें जिवीत मेळना भावपणी. हे परा म्हज्या जिणेन कितले बी जावन गेला. म्हजी मम्मी खंयी गेल्यार खंयचो एक ब्रदर येवन दी, एकलो याजाक येवन दी, ताका आपोवचें म्हज्या माथ्यार हात दवरचे खंयी जाल्यार. एक पुट्या म्हजो एकलो निमाणे मामाचे काजार जाते आसले, ताच्या बायलेच्या कुटुंबांत एकलो याजाक आसलो. काजार जाते आसा कडेन बायला डान्स करता बरें खावन आसा, ही खंयचे याजाकाक आपोवंक गे म्हज्या माथ्यार हात दवरून मागते आसा. सकाळी नाच हांव पळयता कोण म्हाका लज दिसते आसा. ही सांगता म्हाका म्हज्या माथ्यार हात दवरून घे. तिच्या मतीन एक देंवसा सुटला पुरो, एक बरो भुरगो एक बरो जाला. तिचे उद्देश काही वायट न्ही, पूण कितें प्रकार केला पूण खंयचे ती उपकार ना भाव भयणीनो. हे माथ्यार हात दवरून घेनी, पांय दवरून घेनी, हे सगळें उमतो पडल्यार कांय जायना. देवाच्या उतरावरी मात्र एकलो सारको वाटे येवंक शकता. देवाच्या उतरावरी मात्र एकलो एक नीट वाटे येवंक शकता. हांव जाल्यार देवाच्या उतरार वाचूंक सुरू केलें पळय त्या दिसांतून वाचूंक सुरू केलो उपरांत न्ही, केन्ना हांव पाळूंक सुरू केलें त्या प्रमाणे जिणी जिवंक सुरू केलें तेन्ना हांव बदल्लो. व्हरतो कोणान माथ्यार हात दवरला वरवीं या कितें एक पाटी मीठ दिल्लें पळय उदकांत खेरोंक मीठ दिल्लें पळय पिवंक, मिठा उदक पियेल्या वरवीं या न्हिदल्या कडेन कॅन्डल पेटोवन दवरले ताचे वरवीं कितें कितें नाटक जालां म्हज्या जिणेन म्हाका तरी कळ्ळें जायनातलें. ते चूव मंत्र कितें काले केल्यार आसा पळय कोणाची जिणी बदलना. जावंक पुरो एक घडी तो देंवसो धाडूंक वचूंक पुरो. माथ्यार हात दवरल्या वेळार तो देंवसर एक घडी तो वचूंक पुरो. दुसरे सेना म्हळ्यार कली गॅरंटी. दुसरे सी ह्यो परतें जाता गे हात दवरूंक, ह्यो प्रिचर परतें येवंक जाता गे आज परतें हात दवरता, परतें कितले दीस म्हण हात दवरतलो. पूण जेजूकी ताळणी आयिल्ल्या वेळार जेजून कितें केलें, तिनी पळय देवाचे उतर मुखार दवरले. वयमू ताणें भिवोवचे केवळ 2 दरेचे तालवारीक मात्र त्या देंवसरान देवाचे उतराचे मात्र तुमी पातेने धरूंक जायची, जेजूचे मात्र तुमी पातेने धरूंक जायची. सुरू आमी आयकलें देवाचे उतर कोण, जेजू जावन आसा देवाचे उतर, देवाचो पूत जावन आसा, सर्गा संवसाराचो धनी तो जावन आसा. त्या संगतीचेर ताका आमी कुशीन दवरूंक घेना, माथ्यार हात दवरूंचे आनी केल्यार मंत्र घालचे आनी कितें करचें. त्या संगतींनी देवाचे उतर प्रगट करूंक जायना. ते केवळ जाता केवळ बिझनेस मात्र ते जावन आसा. तुमकां बरें लागता की बरें लागना पूण ते एक बिझनेसच ते जावन आसा. कित्याक जेजून त्या खातीर धाडलेलें न्ही शिसांक जाल्यार आयकुया. मार्काचो वांजेला 16:15 कितें सांगता. जेजून कित्याक शिसांक धाडलेलें. मार्काचो वांजेला 16:15 कितें सांगता. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नाक सुवार्ता प्रगट करा. हे सुवार्ता वरवीं मात्र सुवातेचो उजवाड तांकां मेळना न्ही म्हणून त्या देंवसरान तांचे अंतस्करण धांपून दवरला. ते उक्ते जायचे जाल्यार सुवाताचे उजवाडार मात्र जावंक जायचे. कितें माथ्यार हात दवरला आनी कितें दवरला तें जायना. ते परस आसूंक पुरो. हांवें सांगचें तुमी ते कित्याक रेकॉर्डिंग करूंक जायची, कित्याक शुटींग करून लोकांक दाखोवंक जायची. आतां हांगासरी डेलिव्हरन्सा टायमार लोक पुरा इल्ले उलवतात, बोबाट मारतात, किंक्रेटो मारतात. हांगा पुरा शुटींग करून लोकांक दाखयतात की हांगा पळय येया डेलिव्हरन्सा टायमार जायते देंवसा धांवता, जायत्यांक पिडेस्त तांकां बरें जाता. हे पळय केल्यार मागीर देवाच्या उतरा विरोध गेल्ला बरें जाता. एक बिझनेस जावन वता. निजाकी तेळा आमी आयकलें की शिसांचो संख्या वाडून आसलो. वयमू निजाकी ते शीस कोण आपूण हाडटले, शिसांक आपूण एकटे कच्चे कोणान. आमी आयकुया जुआंचो वांजेल 6 आनी 40:4 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 6:44 कितें सांगता. शिसांचो संख्या वाडटला एक कोणा वरी साध्य, कोण हे काम करता. म्हाका धाडलेल्या बापान, जेजू सांगता म्हाका धाडलेल्या बापान ताका सरशी ओडल्या करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना. जायते कडेन आज बाप मायाक जावन गेला, पोती मायाक जाला, पोत मायाक जाला. देखून असले प्रकार कामां करून घेवन लोकांक आज ओडूंक पळय हे आसा. देखून तांचो संख्या इल्लो वाडोवन दी. एक फावट सांगलें न्ही की जमो आनेक जम्याक आपोवन दी, त्या लोक हांगा येवन दी, थंयचो लोक हांगा येवन दी. त्या खातीर हे प्रकार जावन आसा. निजाकी बापाक महिमा जाता जाल्यार बापूच अनेकलाक हांगासर हाडून बसयता. सोमीत लोकांक हाडून मागीर शिसांचो संख्या वाडयची तो करता. हे आमी हे बिझनेस करची गरज ना. आनी त्या काळारच हे सुरू जाल्लें आसा. आमी आयकुया आनीक धर्मदूताची कृत्या 8:18-20 पर्यंत कितें सांगता. Acts chapter 8:18-20 कितें सांगता आमी आयकुया. धर्मदूतांनी तांचेर हात दवरतस तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळो. ते पळयोन सिमाव पेद्रूक
आनी जुआंक दिवंक सिमो गाडीकर सिमो पेद्रूक आनी जुआंक दिवंक दुडू हाडून आयलो. दुडू हाडून येयलो. ताणी म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया. अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्र आत्मो मेळूं. पळया पवित्र आत्म्याक दुडो दिवन मोलाक घेवंक तो प्रयत्न करनासा. तो कोण म्हण तुमकां कळयता ताचे विशयान मुखार वयर बरयला. तो जायते जादूगिरी करून घेवन मस्त फेमस तो जाल्लो वयमो. ताका आनीकय फेमस कितें जावंक जाय आसलें, आनीकय ताका मान जोडूंक जाय आसलें, आनीकय लोकांचो संको वाडोवंक जाय आसलें. देखून दुडो दिवन घेवन हांव पवित्र आत्मा घेता आनी हांव हात माथ्यार हात दवरता आनी जायते लोकांक पवित्र आत्मा मेळटा अशें हांव फेमस जाता. ह्या खातीरच जाल्यार तें सुरू जालां. देखून जायते कडेन आतां आतां मुंदरून वेते आसा. ताका देवाचे दिवचे कडेन लोक कितले उणे आसतात. कित्याक हे कोणाके नाका जावन गेलात. पूण असले प्रसंगतीन लोकांक जायते लोक वर्ते आसात आनी लोक वचून घेवन थंय पिशे जातात. ह्या भावार्थ सांडलेले जायते लोक वचून घेवन हांगा देवाची महिमा येता म्हण घेवन निमाणे दीस तांकां मागीर लेख दिवंक आसतले. खंयच्या कामांत आनी धाडला तें काम कुशीन दवरून घेवन असले पळय काम आतां जावंक पुरो माथ्यार हात दवरल्या टायमार पळयत मेळोंक पुरो ना म्हण न्हय. ते देवाचे सत्य मुखार कोणी रावंक शकना. पूण हे शुटींग करून घेवन रेकॉर्डिंग करून घेवन लोकांक दाखोवन घेवन हे बिझनेस करचे सारकें न्हय. अशें परत दाखोवन घेवन लोकांक वचचें सारकें न्हय. केवळ सुवाताच्या कामान मात ते जावंक जायचे. देखून सुरू आयकले वळ परत एक फुटी आमी आयकुया. माथ्या वचूं वांजेल अवसर 4 आनी वळ 8 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 8 कितें सांगता. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची सर राज्यां ताच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तुमकां जाय गी संवसाराचो वैभव तर ताका नमस्कार करीचे की. देखूनच आमी ताका नमस्कार करचे नाका. खऱ्यांनी जर देवाक मात आमी नमस्कार करया. कितले कश्ट येवन दी, कितले विघ्न येवन दी, देव समसो मजत दा. तो सामको कुमकदा, तो समको राखता, तो समसो गोवळी जावन आसा. त्या देवाक आमी विश्वासी रावया. अख्खे पर्यंत भावाचे झुजून घेवन आमी नित्य तसो मुको जोडूंक आमी तयार जावया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्राचे नांवान आमीन.